कार्निवाला वचोंक येयला कितें डायरेक्ट कार्निवाला. Speaker sir, as per Rule 49(1), Rule of Procedure of Conduct of the Business of Goa Legislative Assembly, I may be permitted to carry out the correction of the starred LAQ number 2B to a copy 2B and lay the copies of the same on the table of the House. Question number 1, Shri Venzy Veigas, Cruz Silva, Elton D'Costa, Viresh Borkar, Yuri Alemao. Speaker sir, Yes. I may be permitted to ask question number 1B. 1B. Answer as per computer sheet. Speaker sir, my question is regarding Indian passports, which Goan Indian passports which have been surrendered. काल जालें ना म्हणून discussion. ना ना काल जालें काल डिस ना ना डिस्कशन काल जायत जालें, but I just want to bring to the notice of the government, 2020 928 Goans have surrendered their passport. In 2021, 975 have surrendered their passports, Indian passports. In 2022, 1,285 Goans have surrendered their passports. So in last 10 years, 28,000 गोंयकारांनी have surrendered their passports. And this data what we have got, which was published by Prudent Media in July 2023. Speaker sir, we had asked the government, is government aware of surrendering the Indian surrendering the passports काय म्हूण? And the reply given to me, I mean the leader of opposition, was on 2nd August to, August 23. So the subject matter falls under domain of the Ministry of Home Affairs, New Delhi, and the reply is sought from them. However, the reply is still awaited and hence the information cannot be furnished. My specific question to the Honorable Minister is why Goa government did not take any necessary steps of the increase of surrendering passports by Goans and collect relevant data from the Home Ministry. The fact that Goa government did not write anything to the Home Ministry before the LEQ 76 dated 2/8, 2 तारीख ऑगस्टाच्या, which was tabled by leader of opposition Yuri Alemao. Speaker sir, surrendering of the Indian passport by Goan, okay, ह्या इशूचेर प्रश्न आसा. खरें म्हणजे काल ह्याच इशूचेर खूब मोठ्या प्रमाणात डिस्कशन्स हावजान केला on a private member bill, Advocate Carlos बाब. आनी हो कित्याक इशू जाता, कित्याक सरंडर करता आनी सरंडर केल्या उपरांत कितें म्हणजे आतां कॉम्प्लिकेशन्स कितें जाल्या, कोणी कोणी सरंडर्स केल्या आनी तांचे पेरंट्स म्हण किंवा भुरगे हांकां. फक्त आतां बाब एल्टनाचें म्हणणें आसा की आमी हो इशू जो आसा पळय न्ही, फक्त रिगार्डींग एसेंब्लीन क्वेश्चन येयल्या उपरांतूच करता अशें तुजें म्हणणें आहा. During the Covid period also ह्या इशूचेर आमच्या NRI Commission had already written, कारण तेजेर हें लावंक ना तुका, NRI Commission have written for the Ministry of the External Affairs regarding म्हणजे आमचे गोवन हे फॉरेन कंट्रीनी कितले रावता आनी कितें, हाजो डिटेल्ड रिपोर्ट जो आसा, it is awaited, so that हांव ताका सांगपाक सोदता की आमकां हो रिपोर्ट एक्सटर्नल अफेर्सा कडल्यान जाता तितके बेगीन आमी फॉलोअप करून घेता आनी what ever the help हितूर दोन म्हणजे स्वता सरंडर करतात आनी ते परत रिवोकूय हेय करतात, मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेर्स परत तेजें रिन्यूवूय जायना, होय आसा थोड्यांचो. हे सगळे रिलेटेड टू इशू आमी रोखडीच, हांवें त्या खातीर म्हटलां की 17-18 ह्या 2 दिसाच्या मदींच Ministry of the External Affairs हांच्या वांगडा मिटींग घेवन हे इशू रिजॉल्व करता. काल ऑलरेडी आमी हावजान प्रॉमीस केला, स्पिकर सर. स्पीकर सर, म्हगेलें प्रश्न तसो नासलो. म्हगे प्रश्न असो की बाबा, जेन्ना एलईक्यू येयलें, तुमकडे question sort out, answer sort out केले, you all have did not have any sensitive to the Goans. तुमगेले, I tell you, I prove it why, how it is. I ask you the second question why second, and then I will show you the document what I have received. Speaker sir, my second supplementary is, we had tabled a club question and the reply after that, the last this assembly, which was given to us is, "Sir, the report from Ministry of External Affairs is awaited. The detailed communication between Ministry of Home Affairs and Government of Goa is enclosed in Annexure A." Then दिलो आमकडे. Now the communication be attached in the reply is letter is of a letter sent on 17 July 2023. 17 तारखेर जुलय एक लेटर गायलो आहा. हिंग दिलो आहा तेंचोय मुको आहा. I place it if you want on the table of the house. Reply sent on 70 July, Under Secretary Home Vivek Naik to Sri Pratap Singh Rawat, Ministry of Home Affairs, Foreign Division, New Delhi, asking him to reply, give a reply on view on the view of LQ 7C dated 2823. आता हें एक लेटर दिलो आहा. हेजेर एक लेटर दिला आनी हेजेर तेमी ऑलरेडी बरयलो आहा की in view of the above subject matter, Legislative Assembly of Goa pertains pertain to MAE, according to MAE, it requested to provide that inputs directly from Home Department, State Government of Goa. And after that म्हाका दिसता सतरा जुलय सावन, म्हाका दिसता ऑगस्टा सावन तूं म्हाका एक रिप्लाय दिला, sir, the subject matter falls under the domain of the Ministry of Home Affairs, New Delhi. पयलीं सांगता तुमी होम अफेर्स म्हूण, एक्सटर्नल अफेर्स म्हूण, and then your reply is coming that it is from the Home Affairs. So सरकार म्हाका दिसता गोंयकारांक फटयता वो गुंडायता. कित्याक पयलीं तुमी सांगिल्लें it is from External Affairs, and then you are saying it is from the Home Affairs. Your reply is given here. And in between that, from July 2023 till date, have you all written anything to the External Affairs or Home Ministry? कितें तरी तुमगेले question sort out केलें तुमी? If it is there, you all can place it on the table. Because I have not got any answer. Speaker sir, ताणें म्हटलां त्या प्रमाणे it deals with both the ministry, External Affairs and Home Affairs. ह्यो दोनूय मिनिस्ट्री हो इशू डील करता. आफ्टरवर्ड्स we have already, म्हणजे ताज्या उपरांत जो आहा पळय न्ही, हें लेटर मेळ्ळ्या उपरांत I had given the instructions. म्हाका दिसता फायलीर आहा होम अफेर्साकूय बरोवपा खातीर. साहेब, जुलयान दिल्लो. From July, we are in Feb now, 2024. So that means the government is not serious. ते सो आनी हे दोन आठ म्हयने जाले. Your department has not done anything. आठ म्हयने जाले. That is the reply what I have got. 25 जुलयाक परत कॉरस्पॉन्डन्स जाल्लें. हय, तेच फाटल्यान कांय ना कॉरस्पॉन्डन्स. 18 जुलयच्या उपरांत. 8 म्हयने जाले. सो speaker sir, what I am trying तो टू म्हणटा तसो सेन्सिटीव ना हें म्हणत कांय अर्थ ना, कारण कोविडाच्या वेळार ह्या सगळ्या लोकांक वयल्यान कोवीड काबार जालें साहेब, जुलयान म्हणजे सांगता. हांव तेन्नाच्यान सांगता तुका, सेन्सिटीव ना म्हटलें म्हणून सांगता तुका. We have contacted for all the peoples and those are NRI commissions आमचो कंटिन्युअसली इन टच. जेंचो जेंचो प्रॉब्लम्स क्रिएट जातालो तेंचो रिजॉल्व करपा खातीर continuously we are in touch with the our both the ministries. So that is what I'm saying. No, I just want to bring to your notice that from July till date, no correspondence, nothing has been sought from the government of Goa. Speaker sir, हांवें ताका काल एश्युरन्स दिला तशें 100% आमी जो गोवन डायस्पोरा जो फॉरेन कंट्रीनी आसा तांचे जितके इश्यूज आसा, कारण कालच्या कंटिन्युअसली डिस्कशनाच्या उपरांत तांचे सगळे इश्यूज जे आसा हे मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेर्स आनी होम अफेर्स ह्या दोगांय कडेन आमी जाता तितके चड करून 16 किंवा 17 किंवा 18 तारखेर जी मिटींग ताचे कडेन घेवन आमी सगळे इश्यूज रिजॉल्व करता. हांव परत एकदां ताका सांगता ह्या विशयी. स्पीकर सर, आतां सीएमान म्हणलां on reply to my colleague saying that after the communication from the Ministry of Home Affairs on 25th of July 2023, ताजे फाटल्यान सीएमान कित तरी परत बरयल म्हूण आनी त्या फायलीर आहा म्हणलां. You said it. हांवें मुगे LAQ number 190 अनस्टार्टाचेर तुवें आनी जे फायली घायल म्हूण तें इन्फॉर्मेशन मागलोलें आनी हिंग आन्सर दिला नील. सो आतां सी एम म्हणटा ऑलरेडी 25 जुलय जात्री कम्युनिकेशन केलां हे इंडियन पासपोर्ट होल्डर्सां पासत, एन आर आया पासत, ते फायलींत आहा. मुगे अनस्टार्ट एल ए क्यूचे नील दिला. सी एम सर, हें कित चल्लां? आम आज गोंयकारांक आज हिंग फटयताय विथ एश्युरन्सीज. काल एश्युरन्स दिल म्हणलां, जुलयांत एश्युरन्स दिल्ली, फेब्रुवारींत. आतां म्हाका सांगताय there is no communication. म्हणजे आज आमगेलो हो सरकार आज हिंगा गोंयकारांक, एन आर आयांक, इंडियन पासपोर्ट होल्डर्सांक आमी म्हणटाय की 75 वर्सां सावन 100 वर्सां जावपा जाय, स्पीकर सर. पूण आज इथं on the floor of the house there is no information. Correct, Speaker sir? आमी सेपरेटली एनआरआय कमिशना कडल्यान बरयलां. त्या खातीर that had not come to the Home Department. NRI कमिशना कडल्यान हांवें हाडपाक लायलां. मागीर हांव ताका जाय जाल्यार हांव दिता so मागीर. That means all this information nil बरयलें तें रॉंग जालें ना? LAQ answer reply केलो तो रॉंग जालें ना? स्पीकर सर, हेजे म्हाका दिसता इन्वेस्टिगेशन जावपा जाय. Who is the officer who reply to this And why he wrote nil? Speaker sir, तो ताका इतकें सगळें सांगल्या उपरांत तो हितूरूय बी इन्वेस्टिगेशन करता तो ना सगळ्याक ना, इन्वेस्ट ना, तूं आन्सर जर तर हिंगा घुसपाय जाय तेगे sir. क्वेश्चना तुवें आतां म्हणलां की तुवें Speaker already sir. बरयल म्हूण आनी मुगे एल किंवा तुवें आन्सर Speaker sir, हांव परत एक- इंटेन्शन कितें स्पीकर परत सर? एकदा परत एकदा खरें. आमचें इंटेन्शन आमकां जाय इंडियन पासपोर्ट होल्डर्स 12 लाख 2014 सावन 12 lakh Indian passport holder surrender जाल्ले. आज अमृत काल म्हणटा आमी स्पीकर सर, अमृत काल आमकां कितें जाय? आझादी का अमृत काल. गोंयकार नाकाय अमृत काळ तूं दोन हजार Speaker sir. Forty सेव्हनात आमकां गोंयकार नाकाय आनी ताका लागून हें करता स्पीकर सर. अमृत काळ आझादी का 25 वर्स अमृत कितकोन काळ. चलतले आमी? आन्सर ना स्पीकर सर, ह्या floor of the house, speaker sir. तो तूं 12 intervene lakh जावपाची गरज इंडियन आहा. पासपोर्ट सांगता पळय न्ही, ते 12 lakh Indian passport holder surrender केला आमकां. We are more 12 lakh under your Viksit Bharat mission vision. Speaker sir, we are more concerned about our Goan. आणि तुमकां गोंयकारां आणि it support is- करपाक तुमकां 6 म्हयने स्पीकर जाले सर, स्पीकर आणि तुम सर, फोटो मारताय ते स्पीकर सर. आता ह्या On the 10 floor of the वर्सांनी house we are न्ही, having lies. Speaker sir, ते you ह्या have to 10 give an वर्सांनी answer, न्ही, Speaker sir. फाटल्या 60 वर्सांक, फाटल्या 60 वर्सांक ज्यांच्यांनी सरेंडर केल्या तेज्यो गजाली सांगता तूं. त्या ती आझादी का अमृत काल आनी विकसीत भारत ह्या 10 वर्साची गजाल आसा. फाटल्या जेन्ना 75 वर्साच्या मदीं 50 वर्सांक जितक्या जाणांनी सरेंडर पूण केल्या तुका अमृत काळाची कित्याक 25 surrender वर्स केला? उलो हाय त्या गोंयकार नाकाय. ही बिलकुल 25 आझादी वर्सां का 100 अमृत वर्स काल जावपाक करता तुका आम आसतना गोंयकारींक आनी विकसीत नाकाय. भारत करपाक गोंयकार आम गोंयकार आमकां पासपोर्ट जाय. दिलो ते परतून नाकाय हो तुका नाकाय गोंयकार आमी. आमकां जाय म्हणून तर स्पीकर सांगता सर, स्पीकर क्लियर सर, तो आन्सर जे जाय. क्लियर स्पीकर आन्सर सर, जाय. वेगस स्पीकर सर. एक एक आनी उत्तर आयकून घे न्ही मुख्यमंत्री उत्तर तुका वेळ दिता न्ही. स्पीकर सर, 12 लाख जे इंडियन पासपोर्ट होल्डर ज्यांच्यांनी सरेंडर केल्या ते गेल्या 75 वर्साची गजाल आसा. तो 75 वर्साच्या सांगता कारण it is continue जो नंबर मेळ्ळा पळय न्ही तो तो आसा. आमी ह्या 10 वर्साचे जर फिगर विचारत जाल्यार ते 10 वर्साचे फिगर जेन्ना मेळटले पळय न्ही मिनिस्टर ऑफ होम अफेयर आनी एक्सटर्नल अफेर्सा कडल्यान, फुडले फावटी नवीन एखादो प्रश्न घाल, नाजाल्यार हांवूच कोणाक तरी सांगता आनी ते फिगर तुका दिता. त्या खातीर तो दाखयता आसतना जशें कितें तें म्हणजे अमृत काल आनी विकसीत भारत जे सांगता पळय न्ही तो ताका दिसता मागीर ते ह्याच 10 वर्सांक गेले काय कितें. ना, लोक कंटिन्युअसली वेगवेगळ्या कारणा खातीर वयता. बट आमी we are concern about the जे गोंयकार ज्यांच्यांनी आपलो पासपोर्ट सरेंडर केला आसतलो आनी आतां इवन दो म्हणजे तांचे आतां जे प्रॉब्लेम क्रिएट जाल्या तांच्या बद्दल आमी सेन्सिटीव आसा. म्हणून तर हांवें सांगलां की जाता तितके बेगीन आमी दोनूय मिनिस्ट्री कडेन meeting My final assurance, my final assurance, Speaker, I have a final assurance what I need. सब Last- question main question ताज न्ही तूं. लास्ट लास्ट व्हेरी इम्पॉर्टंट. 100 म्हयने जाले, 100 म्हयने जाले विरेश हे बोरकर. गव्हर्मेंटान हे पासपोर्ट सिल्वा. होल्डरा पासत क्रुज कांयच सिल्वा. केलें ना, पूण तूं आतां एश्युरन्स दिता की तूं आतां करतलो आनी हे सिल्वा. गोंयकारांक तूं साल्वार करतलो. 100 म्हयने तुवें कांय केलें ना, आयज तुगे सिल्वा. रिप्लाया कांय ना, पूण आयज सोन 10 तारीख वेंझी बा- सोन तूं गोंयकारा वेंझी- पासत वेंझी- करतलो. वेंझी वेगस. अमृत काला बारार बसून हे घे. आमगेले गोंयकार आमचे बारार हे Yes. तयारेक आसतले. एश्युरन्स दिता मातशें उपरांत सांग please. Speaker sir. Speaker sir, point of order. Speaker sir, कालूय assurance दिला आनी हांव परतूय सांगता, आमकां तेंचे इशू रिजॉल्व करपा खातीर अर्जंट मिटींग आमी मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेर्स आनी होम अफेर्स हांच्या बरोबर घेता. जाय जाल्यार हांव तेकाय आपयता. स्पीकर सर, तुगे राज्यांत हें वाडलां. स्पीकर सर, तुगे राज्यांत हें आनी विरेश आतां बाब, विरेश बसून In घे your मातसो. tenure, Question in your तुका tenure, वेळ it दिता has वेळ दिता. increased. The म्हज्या percentage tenure has आन increased, yes, in 2022. म्हज्या tenure आन From- पांच, तीन Yeah. वर्सां कोविडूच जालो मरे. ऐक, ऐक, ना, ना, Return D'Costa. 2021 970, but in your, Return in your D'Costa. tenure, it has gone to 1285. So आतां राम राज येयल म्हणटाय तुमी, आतां राम राज येत्या वर्साक आमी चोया नंबर Speaker sir. देंवता जाल्यार. Elton D'Costa. We will see. Speaker sir. Cruz Silva. Sir, speaker Viresh बाब, विरेश बाब, 2 मिनट नाका. क्लब आसा. तुका वेळ दिता, वेळ दिता मरे तुका. घे. Speaker sir, if I may, It is on point of disheartening- order. It is disheartening to see that no reply from external affairs Speaker, ministry sir, has been sent Ah, yes. for a such a long My time. colleague was referring to a question raised by leader of opposition who is not present in the house, so that question can't be that. It's a clubbed question, Speaker sir. Cannot be Already taken been up. continued now. Now you please sit down. It has already been Why allowed. you tell me to It has sit been down? already It's a I am clubbed talking to the question. Cruz speaker. Silva, Cruz Silva, तुजो प्रश्न विचार. Sir, it is disheartening to see that no reply from external affairs ministry has been sent for such a long time. Speaker There sir, there has speaker sir, been no म्हाका follow-up. दिसता लेजिस्लेटीव मिनिस्टरान जर विचारला पळय न्हू ताजेर तुमी सेक्रेटरी कडल्यानूय बी ते हें करून घेवपा जाय आसलें, कारण main mover of the question Joint आसा. ना ना, जॉयंट जरी आसलो जाल्यार main mover is the leader of opposition, main mover ना. Now it is already gone ahead. हा, बट already gone. हांवें त्या खातीर सांगलें, the secretary wants to note this actually regarding mover ना जाल्यार पयलीं सद्या तुवें होटमालो आहा, तुवें अजून कांय केलें ना, आतां तूं परत ते क्वेश्चन भायर वेंजी उडोवंक सोदता. वेगस. क्वेश्चन भायर बसून उडोवना. घेत. Speaker, sir, it is, Cruz Silva. it is disheartening to see no reply from external affairs ministry has been sent for such a long time, and there has been no follow-up to seek the reply from Goa government. This shows the apathy of that we have towards the critical issue. We are losing our citizens, and we are not bothered to find out the reason. In the Rajya Sabha, Fati, similar question, Honorable External Affairs Minister एक reply दिला in August 2023 that Indians surrender passport due to the personal reason. Now, what are these personal reasons? Especially after COVID, he rate वाढल्या, which means that our people do not have faith in the governance, that they will provide better quality of life, including health, education, and employment. My question is, has Goa government failed to ensure these factors properly for its citizens, and what step the Goa government intend to take to stop this trend? Speaker sir, Viresh Borkar. मांगडाच answer कर. सांग उलय. स्पीकर सर, जो आयज जो आन्सर येयला हितून क्लियर कट कळटा, म्हटल्यार इतलो डिले जाला जो रिप्लाय येवपाक लागून एक्सटर्नल अफेर्साचो, अजून पर्यंत आमकां रिप्लाय काडूंक ना, डेटा येवंक ना म्हणटा, वेटींग फॉर the data म्हणटा. सो हितून अशें आसा की 2022 45.2% हे पासपोर्ट जे आसा ते सलेंडर जाले 2022. 2021 44.9% पासपोर्ट सलेंडर जाले, म्हटल्यार 2020 45.3% आनी 2019 64.31%, 2018 70.47%. म्हटल्यार स्पीकर सर, हांगा स्वयंपूर्ण 1 आसलो आनी आतां स्वयंपूर्ण 2 जाला, 2.0 जाला. सो स्वयंपूर्ण, दोनूय स्वयंपूर्णान हे जे पासपोर्ट आसा ते सलेंडर जाल्ले आसा. स्पीकर सर, आतां भायर वचपाचें कारण कितें? आतां जेन्ना आमी म्हणटा we are targeting for विकसीत भारत, विकसीत गोंय, जेन्ना आमी म्हणटा तेन्ना खंय ना खंय हे पासपोर्ट जे आसा कोण सलेंडर करपाक जायनासले. आतां बाकीच्या कलिग्सान सांगलां की कितले पासपोर्ट सलेंडर जाल्या. हांव विचारपाक सोदता स्पीकर सर, आतां जो डेटा कलेक्शन आसा, जो आमचे एम्प्लॉयमेंट, हांवें कालूच सांगलां की जो आमकां एम्प्लॉयमेंट डिपार्टमेंटाक फंड मायज एलोकेट करपाक जाल्लो, मात तो फंड एलोकेट केल्लो ना. हांव म्हाजो एक मिन्स क्वेश्चन आसा, तो म्हणजे जो गोंयचो जो डेटा आसा, डेटा कलेक्शन कोणान कोणान सलेंडर केला आनी कित्याक लागून सलेंडर केला, हेजो आजून पर्यंत आमकां आन्सर येवंक ना. अवेटींग फ्रॉम एक्सटर्नल अफेर्स म्हणटा, मात गोंय सरकार जो गोंय सरकाराचो एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज आसा, एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज तो डेटा कित्याक कलेक्ट करिना? कारण एवरी टायम अशें जाता की आतां बोट दाखयलो. स्पीकर सर, तेका सांग, तो जो सांगता पळय न्ही ताजेर एक्स पळय, हांव ताका परत एकदां सांगता. Okay, RPO Panaji have received more than 2,000 application during the last 3 years for the surrender of the Indian passport consequent upon the acquisition of the Portuguese nationality. In the last 3 years, 114 passport have been revoked by RPO. There is a well-defined law in place in terms of the Passport Act 1961 and the Citizenship Act 1955 to regulate the such cases. त्या खातीर हो जो नंबर आहा पळय न्ही, this is the right figure at present. जालें. ना, हो जे reason- कशा speaker sir, Speaker sir- परत तो स्वयंपूर्ण व्हरता आनी तांकां लायता. स्पीकर सर, ते वगीत ना, खंयच्या खंय कितें लावनाका. आमचे विचारपाचें कित्याक आसा की आयज गोंय सोडून आयज लोक दुसऱ्या राष्ट्रान वयता, अरे, दुसऱ्या देशान हांव वयता. हांव स्पीकर सर, हाजेर एकूच हेजो सांगता. स्पीकर सर, हेजेर कोण हो आपली क्वेश्चन जर- स्पीकर सर, हांव एक एक क्वेश्चन मिनिट, विचारता let me न्हू, मागीर complete. ताका आन्सर कर speaker. Let me complete. जो कोणाक हांगासली आपली सिटीजनशीप सरंडर करता, पोर्तुगीजाक वचून कोण रजिस्टर्ड करता, तेजो तेजो पासपोर्ट तो आपलो दवरता, परत तो जेन्ना रिनिवलाक येता तेन्ना तो रिवोक केलो वता, कारण तेजे कडेन ड्युएल पासपोर्ट आसा. आतां जो स्वताहून विलिंगली कोण थंय गेला, आं, नो डावट एल्टनान विचारलें, आतां तेका प्रॉब्लेम जाला, त्या खातीर तुमी कितें करता, that we are ready. But जो तो वयता विलिंगली वता, विलिंगली वता, ताका आमी कशें स्टॉप करतले? ताका आमी स्टॉप करूंक शकना. तेजी विलिंगनेस आसा. कोण तरी जॉबा खातीर वतलो, कोण आपल्या बेटर प्रोस्पेक्टा खातीर वतलो, कोण तरी फर्दर स्टडी खातीर, वेगवेगळ्या कारणां खातीर वतलो. बट ताका आतां खरेंच बाबा तो गोवन डायस्पोरा आसा, ताका आतां प्रॉब्लेम क्रिएट जाला आनी he wants to सम, म्हणजे जेच्या कोणाचे पेरंट्स तूं म्हटलें तशें ताका परत येवपाक जाय. हे सगळे इश्यूज आमी डील करूं शकता स्पीकर सर, पूण वयता ताका आमी आडोवंक शकना. तो तेजो इंडिविज्युअल प्रश्न आसा, तो सरंडर करून वता, ताका आडयतले कशें? म्हाका हेजेर सांगचें, म्हाका जाय जाल्यार वेंजूनय सांगचें, वयता ताका कोण आडयतलो? आयज पर्यंत गेल्या 60 वर्सांक कोणीच आडोवंक ना. तुवें जें सांगलें पळय न्ही, आतां राम राज्य आयलां. ना, ओके, स्पीकर सर, राम राज्यान ताका स्पीकर सर, वचूंक एक जायना जालें. म्हणून करुया सर, एक प्रयत्न. घुसपोवपाचो हांव एक- प्रयत्न करता. एक- स्पीकर सर, क्लियर क्वेश्चन. घुसपोवपाचो प्रयत्न न्ही स्पीकर सर, स्पीकर आमी सर, कोणाकूच घुसपोवपाचो प्रयत्न करता. क्लियर स्वता क्वेश्चन घुसपता पळय न्ही, की डेटा स्वताच घुसपतात ते, मागीर अशें उलयतात. Speaker sir, Shri Nilesh Cabral. Speaker, speaker sir, Shri Nilesh Cabral. Speaker sir, एक पॉइंट स्पीकर घालता. सर, जो क्वेश्चन क्लियर आसा. नांवां डेटा कलेक्शन जाला आनी हांगा आमचें रिप्लाय येयला no discussion, proposal consideration. Resolution म्हाका विचारपाक क्लब क्वेश्चन स्पीकर सर आसा, क्लब क्वेश्चन आसा. ऑलरेडी एश्युरन्स दिला. स्पीकर सर, आमचो हांव club- नको विरेश बाब ते स्पीकर सर, बोवाळ स्पीकर सर, आमचो क्लब क्वेश्चन आसा, क्लब क्वेश्चन आसा. स्वतः एकटो हे कितें नाका 40 जालें मेंबर स्पीकर सर? रिप्रेझेंट करता दिसता. स्पीकर सर, म्हाजो आमच्या question आसा, गोंयकारांचे तुमी काय जालें आन्सर संबंध ना करून अशें दिता दिसता म्हणून. स्पीकर सर ताका. स्पीकर सर, म्हाका बोरकर, विचार तेका सर, मातसो स्पीकर सर. बसपाक लाय. तेजे स्पीकर सर, संबंदच ना बसपाक लाय. स्पीकर सर. ऑनरेबल एमएलए क मातसो स्पीकर सर, बसपाक म्हाजें लाय. एकूच सांगपाचें आहा की आज जेन्ना ऑनरेबल एमएलए क मातसो सरकार बसपाक लाय. ऑनरेबल बसून चीफ घे. मिनिस्टर स्पीकर सर, रिकॉर्डार मातसो आसा की बसपाक आपण जाय. स्वता एवरी टायम हेंच जाता वचोन तो आमकां. विचारतलो आनी तो स्पीकर सर, मातसो विचारतलो आनी बसपाक लाय. करतलो जाल्यार हो स्पीकर कसो तो सर, करता स्पीकर स्पीकर सर, स्पीकर सर, एक बसून कितें घे. ना, एक आमचो क्वेश्चन क्लब क्वेश्चन आसा स्पीकर सर. कसो क्लब येवं क्वेश्चन. Speaker sir? हो क्लब क्वेश्चन स्पीकर सर, एवरी स्पीकर टायम सर, पॉइंट ऑफ ऑर्डर कितें क्लब नांव क्वेश्चन घेतलें आसा. Speaker sir? Question to. दुसरो क्वेश्चन कितें कितें उलयता स्पीकर एवरी सर टायम तो? बसपाक लायता. स्पीकर सर, तेका उलोवपाचें कितें आसा आमी स्पीकर सर विचारपाचें ना तेका? क्वेश्चन. वेन्झी वेगस. ऑलरेडी म्हाजें विचारलें सर, आमी विचारपाचें ना क्वेश्चन, एवरी टायम बसपाक लायता. ऑलरेडी ताणें विचारलें स्पीकर सर. I'll say it also. तेका Why एकूच you question standing? विचारपाक You वता Venzy Vegas. विचारता स्पीकर सर. वेन्झी Vegas. Speaker sir, तेजें लक्ष क्लब सुद्दां I would like to go for star LAQ number 2 A. 2 A. Answer as per Check करा, कॉम्पिटिशन. विचारपाचें काय ना स्पीकर सर, तो पळय answer as per Venzy competition. Vegas. Speaker sir, म्हाका star LAQ number 2 A, new policy for regulating iron ore dump, हेजे हांवें क्वेश्चन मांडलोलें आहा. हेजे स्पीकर सर जे आन्सर्स दिल्ले आहा ते आन्सराचेर there is no satisfactory answer. Speaker sir, म्हाका कॅटेगरिकली तीन सप्लिमेंटरी क्वेश्चन विचारपा जाय. My first question is, who formulated the dump policy and give us all the papers? कोण फॉर्म्युलेट केली पॉलिसी, ताजी पेपर्स ह्या फ्लोर ऑफ the हावजाचे घालची. Speaker sir, dump policy formulate केली म्हणजे म्हणजे मायन्स डिपार्टमेंटान फॉर्म्युलेट केल्या. माय सेक्रेटरी it is आनी कसले पेपर जाय म्हणजे मायन्स डिपार्टमेंट जे आसा, my secretary mines, my director mines, my mines whole department is a very much competent आनी तांच्यांनी डम्प पॉलिसी तुका डम्प पॉलिसी जर मेळूंक ना जाल्यार हांव तुका डम्प पॉलिसी दिता. आतां म्हाका वाचूंक जाय आसली मातशी. My question is, who formulated? Give me who Department. Formulated department. When did they have the meetings? Minutes of the meetings? When were the dates? How many meetings they had to form this policy? हे इन्फॉर्मेशन सगळें on the floor of the house the. Speaker sir. Policy ready केली, केन्ना मिटींग जाल्ल्यो, कित अजेंडा आशिल्लो, कित डिस्कशन जालें, मिनट ऑफ the meeting सगळ्यो on the floor of the house दवर. ही पॉलिसी वयर काडपाक तुमी कित केलें? Speaker sir, speaker sir, dump policy जेन्ना फॉर्म जाता म्हणजे फ्रेम करच्या पयलीं तांच्या मदीं डिस्कशन जाता. ताज्या उपरांत येवन ते म्हाज्या कडेन डिस्कशन्स करता. मागीर ताजेर कोणाची सजेशन्स आसत जाल्यार आमी विचारता. हाजे म्हाका आतां तेजेर म्हणजे डम्प पॉलिसी फॉर्म करपाची आयज मिटींग घेतली, मिनिट्स बरोवया, फुडली मिटींग घेतली, मिनिट्स बिस्ती बरोवया. चर्चा जाता पॉलिसी करपाक It is a गव्हर्मेंटाची. decision. It is a nothing official. decision. बिस्ते It is a- बसले, गजाल मारल्यो गेले. No, Speaker nothing is sir, recorded, not Speaker even sir. One meeting is recorded, speaker sir. एक मिनिट, कंप्लीट करपाची न्ही, कंप्लीट करपाची मरे. स्पीकर सर, जेन्ना डम्प पॉलिसी फॉर्म जाता पळय न्ही आनी तेजी नोटिफायड कॉपी येता, ओके, तेजेर कोणाक ऑब्जेक्शन ताजेर आनी कितें फायल करपाक जाय जाल्यार तेणी करूं येता. म्हाका आतां हें कळना की ताका आजुनूय हेजेर जर ऑब्जेक्शन कितें आसा जाल्यार तेणी फायल कर. ती कशी फॉर्म जाली, कोणी फॉर्म, ऑफकोर्स डिपार्टमेंटान केली, डिपार्टमेंटान फॉर्म केला अकॉर्डिंग टू that आनी we have submitted. What is the problem in putting it on the floor of the house, minutes of the meeting? Yes. Vegas. The minutes of the meeting on the floor of the house. Complete give us करपाक दी, कंप्लीट करपाक दी मरे. बाय, प्रश्न विचार न्ही तूं. स्पीकर तुका सर, तीन हाजो प्रश्न, ड्राफ्ट तुका बरें, हांव वेळ तुका दिता हांव, परत एक पूण- सांगता स्पीकर सर, हाजो जो ड्राफ्ट घातला आनी मागीर एप्रूव केला पळय न्ही, ताजे जाय जाल्यार हांव डिपार्टमेंटाक हाडूंक लायता सगळें काडून आनी मागीर ते दिवपा लायता. आत्तां मेळचें ड्राफ्ट बाबा पयलीं केन्ना घातलेली, हांवें सायन केन्ना मारल्या आनी परत ती फायनल कॉपी केन्ना आयली, हेजें तुका जाय जाल्यार हाडून दिवपा लायता. सर, आज हे दोन डम्प पॉलिसीचेर मिनट्स ऑफ the meetings नाय. On the floor of the house there is no minutes of the meeting. This is very serious. कितें? ड्राफ्ट पॉलिसी बिस्ती सायन मारला नाका. We want to see the minutes of the meetings. Agenda कित पोस्ट जाल्लो, मिनट्स ऑफ the meeting जाचे पयल्यो मिटींग जाचे पयलीं अजेंडा आसता. स्पीकर अजेंडा सर, हो एक तेकू मिटींग ना. Speaker sir, before the draft policy, even not even one recorded meeting in the state. Venzy Vegas एकदा कंप्लीट स्पीकर करपाची. सर, ही पॉलिसी जी कशी आसता, ही पॉलिसी फ्रॉम फॉर्म करता आसतना आमचे mines department continuously, mines secretary डिपार्टमेंटाचे सगळे कंटिन्युअसली बसून ही पॉलिसी फॉर्म करता. ड्राफ्ट पॉलिसी पयली एप्रुवल घेता आनी ताज्या उपरांत मागीर फायनल पॉलिसी आमी पास करता. Sir, I refrain, I oppose this statement. I need an inquiry. We need to find out how this dump policy was framed, Speaker where were the sir, meetings happened. We Speaker need to sir, have an हो inquiry on this, फक्त Speaker sir, inquiry because नासता. there is हो no प्रत- clear answer been given. Speaker Answer sir. मेळना, Speaker sir. Speaker sir, answer तो मेळना आमकां. मिनिट्स ऑफ the प्रत्येक- मिटिंग ना म्हणला, Mr. Agenda Vegas. ना म्हणला, आन्सर मेळना स्पीकर सर. सेकंड क्वेश्चन. एक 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 वेन्झी वेगस, शांतपणे प्रश्न विचारपाक कळना. Second question. Without knowing the quantum of the dump, how did you do the policy? Yes, आतां आतां सारको उलयलो, आतां सारको सारको प्रश्न विचारलो तुवें. Speaker sir, quantum of the dump कितली क्वॉन्टिटी आसा हें फायनलायज करतलो आसत सुद्दां न्ही जाल्यार पयलीं डंप पॉलिसी रेडी करचो पडटा. त्या डंपाचो प्रोफायल स्टडी करपाक जाय, तो परत आसा तशी तेजी ग्रेड स्टडी करपाक जाय. हे सगळें स्टडी करपाकूच होल पॉलिसी जाय आनी ती पॉलिसी आसल्या उपरांतूच आमी तेजी क्वॉन्टिटी आसतली, तेजी क्वॉलिटी आसतली, तेजी सायट आसतली, परत तो रिजेक्टेड आसा काय कितें, तो विदीन the lease आसा काय तो आउटसायड the lease आसा, तो प्रायवेट एरियेन आसा काय तो गव्हर्मेंट एरियेन आसा काय तो कोमुदाद एरियेन आसा, हें सगळें ह्या डंप पॉलिसींतल्यान ताजेर कशा पद्दतीत करपाचें ह्या पॉलिसीत ठरता आनी ती पॉलिसी ठरल्या उपरांतूच तेजेर डिसिजन घेवपाक जाता. आमी पयलीं सगळें स्टडी करतले आनी मागीर डंप पॉलिसी घालतले अशें जावंक शकना स्पीकर सर. हाज्यो दोन गजाली आसा. हाज्या खातीर पयलीं एकदां डिपार्टमेंट ऑफ the revenue हांणी एक सर्कुलर काडलेलो in the year 2013, म्हणजे जेंच्यांनी जेंच्यांनी लँड कन्वर्जन करिनासतर जेंच्यांनी आपले डम्प्स थंयसर घातल्या तेंच्यांनी कन्वर्जन फीस भरची म्हणून हे तेन्ना काडलेले. बऱ्याच जाणांनी त्या नुसार डंप वेगवेगळे धरून, ओके स्पीकर सर, हे हे जे आसा पळय न्हू तेच्यानी भरलेले. बट एस्टिमेटेड डम्प्स आमच्या कडेन आत्तां क्वॉन्टिटी आसा which is a 700 million ton आमच्या कडेन आत्तां, म्हणजे जे गव्हर्मेंट, बट हाज्याय पली कडेन डंप हांव सांगता, this is the estimated. त्या खातीर म्हणजे आमी तेणी जो विचारला पळय न्ही मिनिट्स ऑफ the meetings, ते हेका पॉलिसी खातीर मिनिट्स ऑफ the meeting लागना. हांवें तेंच सांगलां, फक्त आमच्या फायली नोटिंग्स आसता वेगवेगळे कडेन जाता. त्या खातीर ही म्हणजे डंप पॉलिसी ताका जायी जाल्यार हांव दिता, तेणी काडूं ना जाल्यार. आनी हें जेन्ना आमी हें केल्लें पळय न्ही कन्वर्जन पॉलिसी, ही कन्वर्जन पॉलिसी रेविन्यू डिपार्टमेंटाची, हे दोनूय ताका आसा, दोनूय जाय जाल्यार हांव ताका दिता. आनी it is an actually it is a notified, म्हणजे हितूर कांयच लिपय सारकें कांयच I ना. need to know very simple things, Speaker sir. I need to know the names of all those persons involved with their qualifications, designations, agenda and the meetings of the minutes. जालें. ह्यो वस्तू तुका सांगले त्यो स्पेसिफिकली दी, जात तें दी, जायना जा जायना सांग. It is now here on the floor of the house what you are able to give and what you are not able to give. Speaker sir, कितें जालां, तो रावता टुरिजम बेल्टान तेवटेन आनी थंयसर त्यो लिकर पॉलिसी, टुरिजम पॉलिसी ह्यो सगळ्यो पॉलिसी जाता आमच्यो. ओके, ते आसूं, ती हांव खंयची ती सांगना. आनी चोय, चोय. हे मायनींग बेल्टांत रावता पळय न्ही, म्हणजे निदान मायन्स रिलेटेड आसल्या कारणान एल्टनाक थोडेशें खबर आसा ताका मायनींग तेवटेन लागता. ओके, त्या ती मायनींग पॉलिसी स्पीकर सर जी तयार करता ही आमच्या डिपार्टमेंटांतले जे एक्सपर्ट्स आसात आनी डायरेक्टर ऑफ मायन्स जो आमी आसता तो मेळोन ही डंप पॉलिसी तयार एक्सपर्ट्सा करता. नांव दी स्पीकर सर, एक्सपर्ट्सा नांव जाय. कोण तो, कोण तो एक्सपर्ट हू नांव जाय आमकां कोणो जाय न्हू. Let's be very transparent, speaker sir. कितें लिपोवपा जाय एक्सपर्टा नांव दिवपाक? स्पीकर सगळे सर. आहाय मरे भितर बसून, न्हू नांव दी स्पीकर मरे तेंची. सर, स्पीकर सर, अरे एक्सपर्टा नांव दी, कोणो जाय आमकां, कोण डायरेक्टर एक्सपर्ट तो? इटसेल्फ जो जेद्या वेळार डायरेक्टर आसता तो तो रेड्डी करता हेड्डी आहाय फायनल. आनी कन्सल्टंट हाडलो भायलो. कोण? ना न्हू. भायलो consultant हाडूंक ना आमी. Give us the names no. Why are you not giving the names? वेगळो आनी नांव, जो डायरेक्टर आसता तो डायरेक्टर आसता तो मायनींग पॉलिसी फॉर्म करता. एक डायरेक्टर मायनिंग पॉलिसी फॉर्म करपा, मायनिंग पॉलिसी फॉर्म करपा एक डायरेक्टराक जाता? There should be a department team, no? करता, डिपार्टमेंट करता म्हणून सांगलें तुका. डिपार्टमेंटाक कोण Direct- आहा? Who is the one who has speaker done sir, डिपार्टमेंटान आमच्या सिनियर जिओलॉजिस्ट आसता, ज्युनियर जिओलॉजिस्ट आसता, बाकीचे सगळे आसता. Meetings were held with GSI and IBM with regards to handling of such dumps. हे कोण आले आयबीएमांतले, जीएसआयतले? Who are the heads who represented to form this policy? Why are we not being transparent, speaker sir? Speaker ही नाव सर, जाय न्ही स्पीकर सर. बस, give us the names. बस, बस. आमकां आज कोणो जाय on the floor of the बसून हाऊस. घेत. Speaker sir, There is a big speaker scam behind this formation of Speaker the sir, sir. तो सगळे Policy has scam been drafted म्हणून to वाट लागली favor आता. big, big Take 40. mafia, Speaker sir. Speaker sir. Venzy Vegas. जाय जाल्यार That's the reason this सांगता. transparency is not happening, Speaker sir. IBM is the Indian Bureau of Mines. It is a government of Indiaचो PSU, public sector undertaking. But the machine न्हू तें, computer न्हू तो, Venzy म्हाकाय Vegas. खबर आहा. The पूण एक government of मनीस India आहलो, त्या PSU. मनशा नांव जाय Answer, आमकां. We answer want to दिवं दी help मरे. someone responsible, तुका Speaker answer नाका, तुका आन्सर नाका. स्पीकर सर, आन्सर नाका तुका, IBM उत्तर नाका दिता स्पीकर मरे. सर, डंप पॉलिसी जाल्या उपरांत आत्तां आमी IBM, Indian Bureau of Mines हांकां ऑनबोर्ड घेतल्या डंप प्रोफायल स्टडी करपाक, आनी which is an PSU, public sector undertaking, government of इंडियाचो डंप प्रोफायल तेंच्यांनी स्टडी करून सबमीट करचो, जेणे करून तेजी क्वॉन्टिटी कितली आसा, क्वॉलिटी कितें आसा, ओके, हें आमकां is जातलें हो फुडली डंप ट्रान्सपोर्ट करपा खातीर. हें आयबीएमचें काम आसा. हांव तें सांगता. डंप पॉलिसी पयलीं फ्रेम केल्या, आतां आयबीएमाक आमी ऑन बोर्ड घेतला. हांव खंय ना म्हणटा? Shri Vijay Sardesai. GIS, Geological Survey of India. Geological Survey of India is again a PSU of the Government of India. For everything, I am asking you specific names of every department who was your qualified personnel sir. or whether you Bharat- don't have. If you have, you have to place the names. There is clear, transparent here. Please reveal the names of all your department heads who are part of this formation of the policy. तुवें सायन मारली problem ना आमकां. स्पीकर सर, म्हाका दिसता मुखेलमंत्री जे म्हणटा ते कोंकणीन जर समरायज केलें जाल्यार तें शिता फुडें मीठ खाल्लें आहा ताणें. कित्या खातीर पळय, हांव कित्याक म्हणटा तें पळय. तूं म्हणटा की there is around 600-700 million tons of iron ore dump. आतां आमकां फिगर दिलां तुवें 733 million tons. 33 म्हणल्यार almost one year export. 33 million ton is not less, it is lot. हय मरे Cabral, doctor Cabral. Speaker sir, first thing according to me, he dump policy करता कित्याक आमी? जर तर डंपाची क्वॉलिटी आनी क्वॉन्टिटी सबस्टेन्शियल ना जाल्यार why would we do the policy at all? First. Second, as a background I am giving you, Manohar पर्रीकारान हे एसेंब्लीन म्हणिल्लें आहा की आमचे कडेन हेच हेच फिगर सांगले, 733 million tons dump आसा, पूण तातूंत 123 टनूच ओर आहा म्हणून, आनी तो जो आसा तो लो ग्रेड आहा म्हणून. हें मनोहर पर्रीकारान सांगिल्लें. हें आहा, म्हजे कडेन आन्सर आहा. 2013नूच जेन्ना तें आयलां तेन्ना, when he was trying to do that dump policy, 733आंतले जर 123 टन्स आसा ओर, जाल्यार ताका आनी पॉलिसी कित्याक करूंक जाय येदी व्हडली? स्पीकर सर, तो सांगता तो सारकें आहा. Point is, if you don't know the quality and quantity, why did you go to do policy? I am not from the mining belt. I am from the Fatorda. Rural urban area. सांग म्हाका, we should understand न्ही, आमकां तें डिटेल खबर ना सर. स्पीकर सर, हांवें एस्टिमेटेड 700 मिलियन टन म्हटलां. ती फाल्यां सकाळी 800ूय जावपाक शकता. 733 म्हटलो पळय न्ही तुवें, ती चडूय जावंक शकता. 800 न्ही, तेज्या पेक्षा चड जावपाक शकता. This is the first. तूं माती विकताले मरे, सगळी चायना आमची मातीच घेवन वतले. Speaker, normal sir. माती मरती तशी पळोवंक गेले जाल्यार. स्पीकर सर, डंप पॉलिसी करण्या फाटीमागचो दोन उद्देश आसा. एक, लो ग्रेड आयन ओराक डिमांड आसा आनी ताज्या खातीर लो ग्रेड आयन ओर हांगासलो वचूं शकता. डंप्स जे आसा पळय न्ही, तेजो प्रोफायल स्टडी करपा खातीर आयबीएमाक आमी ऑन बोर्ड घेतला. प्रोफायल जेन्ना स्टडी करतले, तेजी क्वॉलिटी, क्वॉन्टिटी, कंटेंट हें सगळें जेन्ना समजतलें, ओके, तेन्नाच तो आमकां डंप ऑक्शन करपा खातीर आमकां उपयोगाक येतलें. तिसरी गजाल, हे प्रायवेट लँडाचेरूय आसा, गव्हर्मेंट लँडाचेरूय आसा, कोमुनिदाद लँडाचेर आसा, लिजा भायर आसा. आमी जेन्ना हे डंप वेकेट करतले, थंयच्यान काडटले, तेन्ना ती लँड जी आसा पळय न्ही, ती परत एकदां रियुजाक येतली. सांगू नजो, एग्रीकल्चरानूय बी पयलीं डंप अशे घातलेले आसा. ती जर फाल्यां सकाळी आमी बेश्ट आतां माती उबी आहा Overburden, बेश्टी, overburden. ती जेन्ना काडली तेन्ना ही लँड जी इतकी, म्हणजे it is a lakhs of square meter of the land, ही परत आसा तशी एक तर कल्टिवेशनान येवं शकता. फाल्यां सकाळी थंय काजी रोवपाक शकता, कारण तूं agriculturist, you can suggest good म्हणटा तशें फाल्यां सकाळी कितें करपाक शकता आनी कितें ना तें. कारण ही लँड जर आमी रियुजान, म्हणजे दोनूय गजाली आसा. फाल्यां सकाळी हो लो ग्रेड आयन ओर जर गेलो, it is an royalty is coming for the government. It is a business activity जातली सगळ्यांक. म्हणटा ट्रकवाल्यांक काम मेळटलें, कोणाक बाकी मशीनवाल्यांक काम मेळटलें आनी हांगासलो लो ग्रेड आयन ओर एक्सपोर्टूय जातलो. लँड फ्री जातली, ती परत कल्टिवेशन करपा खातीर ताचो यूज जातलो. त्या खातीर डंप पॉलिसी जी करून, आनी it is not फक्त, कदाचित तेन्ना तुका आन्सर दिलें तुवें 113 म्हटलां आसतलें, बट एप्रॉक्सिमेटली आमचे सेवन 23. हा? 123 million tons. But approximately आतांच्या आमच्या हेज्या प्रमाणे जे 700 मिलियन्स आहा पळय न्ही, तितूर मेजर ओर जो आसा पळय न्ही, हो एक्सपोर्ट जावपाक शकता. स्पीकर सर, ओर एक्सपोर्टूच जावंक जाय? थंय स्वयंपूर्ण आनी आत्मनिर्भर कित्याक जायना तूं? मेक इन इंडिया कित्याक करना? स्पीकर सर, ताजें म्हणणें बरें. हांगासरूय स्वयंपूर्ण जो आहा पळय लागपाक शकता, बट हो जो काम करपाक आनी हेका जें उदक जितकें लागता पळय न्ही, फाल्यां सकाळीं हो प्युरिफाय करचो पडटा फॉर स्टील इंडस्ट्री. एक तर गोंयांत हार्डली दोन ते तिनूच स्टील इंडस्ट्रीज आसा, ते high grade iron ore use करता. हो जर परत आमी प्युरिफिकेशन बेनिफिकेशन प्लांटाचेर घालून प्युरिफाय करपाक जाल्यार लॅक्स ऑफ लिटर वॉटर जाय पडटा. परत ताजें पोल्युशन खूब मोठ्या प्रमाणात जातलें. त्या खातीर तेजी प्रोसेसूच जो आसा हो इतलो किचकट आसा. तिसरी गजाल, it is a labour oriented काम. परत म्हणजे हेजेर सगळे हेजेर काम करपी गोंयकार काय काम करपाक प्रिफर करिना. Again, it is a red industry. परत त्या खातीर म्हणजे हांगासल्यान तो जर एक्सपोर्ट जालो जाल्यार तो इजिली जातलो आनी we'll getting the good revenue for the state. Last, speaker sir, एकूच जेन्ना मुखेलमंत्री म्हणटा की 733चे वयर आसूंक शकता, 800 आसूंक शकता, 1000 आसूंक शकता. Speaker sir, on the other side activist बी कोण जर आसलो जाल्यार तो कितें चिंत्तालो, हें इल्लिगल एक्सकवेशन चालू आहा म्हणून. तुका जर तुजी कितले क्वॉन्टिटी आहा तीच फिक्स ना आनी ती चड जावंक शकता म्हणटा तूं, जाल्यार नॉर्मल जे ओवर एरिया ना थंय तूं खणटलो आनी ते हातून घालतलो, तें जावंक शकता आनी तें तुजेर एक्युजेशन येवचें न्ही म्हणून be clear on the numbers. Exactly speaker sir, ताणें जें म्हटलां पळय न्ही, आमी डंप पॉलिसी फायनलायज केल्या उपरांत आतां आयबीएमाक जो ऑन बोर्ड घेतला पळय न्ही, तोच हो सगळो डंप प्रोफायल स्टडी करून तेणे डिपार्टमेंटा कडेन सबमीट करचें आनी हो जेन्ना फिक्स जालो काय ना काय इतलेच ओर आमी हे एक्सपोर्ट करूं शकता. हाज्या खातीर हे कोणाकूच एक्स्ट्रेक्शन एडिशन करूंक मेळपाचें न्ही. हे जे डंप प्रोफायल स्टडी करून तेंच्यांनी आमकां तेजो रिपोर्ट दिवचो आनी तेच डंप बाबा तेंच्यांनी प्रोफायल जर स्टडी करून दिला तेच डंप जे आसा पळय न्ही हे गव्हर्मेंट ऑक्शन करतले. हितून दोन गजाली आसा. एक जे अर्सवायल लीज होल्डर जे आसा पळय न्ही हांच्यांनी प्रायवेट लँडान आपल्याक दवरलेलो आसा, पयलीं काडून घातलेलो आसत जाल्यार तांकां एक वेगळ्या पद्दतीन ट्रीट करूं येता आनी जे गव्हर्मेंट डायरेक्टली गव्हर्मेंट लँड किंवा कोमुनिदाद लँडान आसा पळय न्ही तातूंय बी जे आसा पळय न्हू तेय बी आमकां ऑक्शन करपाक मेळटलें. त्या खातीर एट प्रेजेंट आमी जशें म्हटलां की 733 million tons आसा, हो गव्हर्मेंटान डिक्लेअर केला. हाज्या फुडें जर आसलो जाल्यार तो आमी डिक्लेअर करतले तेंच्या कडल्यान रिपोर्ट येयल्या उपरांत. येस. डॉक्टर कबराल गेला. काल डॉक्टर चंद्रकांत मातसो बेजार जालो आमचेर आनी खंयच्या खंय पावलो. तूं जायना. हांव बेजार जावचो ना, भिनाका तूं की तूं अग्रिकल्चरिस्ट न्हय रे? तूं ओगी डॉक्टर म्हणून स्पीकर सर, उलोवं नाका तूं. हांव फक्त एक म्हायती खातीर दोनूच मिनटां घेता स्पीकर सर, की डंप जे म्हणटा आसा स्पीकर सर, हे डंप जेन्ना जाले कित्याक थंय तेन्ना डिमांड नाशिल्लो हे ओराक आनी तेजे खातीर हे डंप जाले. मायनींग प्लॅनान डंप दाखयल्ले आसा. स्पीकर सर, क्वॉन्टिफाय करपाक ओ आनी क्वॉन्टिफाय करून ते दिवपाक ह्यो गोश्टी जेन्ना डिमांड आसा स्पीकर सर तेन्नाच ते करूं शकता. स्पीकर सर, म्हाका एक स्पेसिफीक क्वेश्चन ऑनरेबल मिनिस्टराक, चीफ मिनिस्टराक विचारपाक जाय की आमी डंप पॉलिसी तेणे सांगलें 2013न मनोहर पर्रीकर बाबान हाडलेली आनी कितें चालू आशिल्लें. आज आमी 2024न पावले स्पीकर सर, आनी कितलीं वर्सां लागतलीं सर डंप जे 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 पॉलिसी करून? हांवें पळयला पॉलिसी स्पीकर सर. हांव आतां लिस्ट पळयता जाल्यार 27 लोकांनी एप्लाय केल्लें आसा. 27 लोकांनी एप्लाय केल्ले पॉलिसी भितर आनी दिल्लें आसा. पूण इशू कितें आसा स्पीकर सर, हे 3 म्हयन्याक जर खंयच्या खंय हें जायना, फुडें अपग्रेडेशन हे आयर्न ओर कंटेंट जो आसा हे डंपान, हांव म्हाका खबर आसा स्पीकर सर, पयलीं बेनिफिकेशन प्लांट आसतले. बेनिफिकेशन प्लांटान ओर धुयताले आनी almost 30%, 25% to 30% टेलिंगा वयतालो. टेलिंग थंय कोणाक नाका आशिल्लें, ते देखून टेलिंग काडून स्पीकर सर ते विकला. कित्याक आज जेन्ना ओराक डिमांड हाडटा, रिवर्स प्रोसेसाक जेन्ना स्टील जाता, हे सगळे डंप वयतले स्पीकर सर. पूण आज तितू ग्रेड सर्टिफाय करपाक ह्यो ज्यो गोश्टी आहा ह्यो आयबीएमान घेतला म्हणटा ऑनरेबल सीएमान. पूण म्हाका सांग स्पीकर सर, जेन्ना रेट फायन केल्ली आसा की एक्सपोर्टाक जेन्ना वयता, क्वॉन्टिटी एफई स्पेसिफायड रेट जेन्ना मेवता जाल्यार इतलो टायम कित्याक लागपा जाय स्पीकर सर? म्हाका दिसता ऑनरेबल सीएमान ह्यो कोण आमचे ट्युरिजम बेल्टाचे विचारता आनी कोण अग्रिकल्चर बेल्टाचे विचारता, कोण सेमी अर्बन विचारता. एक्चुली पळोवपाक गेल्यार इवन तेजे विजयाच्या आंगणाक देखून जर काडलें तरी वर मेवतलो स्पीकर सर. कित्याक गोंयान जे मातयेक देखून sir 48, 46, 40 grade Fe content आसता. तो अशें न्ही की गोंयान एफई ना अशें स्पीकर सर. सो म्हजें जितलेंच रिक्वेस्ट आहा, त्यो सगल्यो टॅक्निकलिटीज बऱ्यो आहा स्पीकर सर, केन्ना ऑनरेबल सीएमान एश्युरन्स दिवचें हावजाक की हे डंप केन्ना खऱ्यांनी खऱ्यांनी चालू जातले एक्सपोर्ट जावपाक, हें म्हाका ऑनरेबल सीएमान उत्तर दिवचें. स्पीकर सर, बाब निलेश काब्राल हांणी विचारला त्या प्रमाणे नो तेणी एक्सप्लेनूय केलें, म्हणजे डंप कित्याक क्रिएट जालें तें आनी त्या डंपाक खऱ्या अर्थात म्हणजे आतां ताका वॅल्यू येवपाक लागल्या. तेदी तेणी हितूर दोन गजाली आसा स्पीकर सर. एक, अर्सवायल लीज होल्डर्स हांच्यांनी आपल्या प्रायवेट लँडान घालून दवरलेले डंप्स, हितूर आमी डंप्स फायनलायज केला त्या प्रमाणे तांचो रेट अजून डिसायड जावंक ना. We are discussing that. एकदां तो फायनलायज जालो काय आमी जे अर्सवायल लीज होल्डर्स आसा पळय न्ही हांकां जाता तितके बेगीन एक तेजें डिसायड करून, म्हणजे एट प्रेजेंट एक्चुअल प्रायस कितें, ही एक्चुअल प्रायस जेन्ना ठरली, म्हणजे मार्केट प्रायस कितें आसा ती ठरल्या उपरांत आमी अर्सवायल लीज होल्डराच्या खातीर बेगिनात बेगीन डंप्स जे आसा पळय न्ही हे डिसिजन घेता आनी दिता. सो that म्हाज्या अंदाजान speaker sir, within a month आमी हें डिसिजन घेवपाक शकतले आनी तें आमी चालू करता. नेक्स्ट ही देन आमचो जे गव्हर्मेंटात ऑक्शन करपाक जाय बाकीचे सगळे डम्प्स जे आसा पळय न्ही, ताजेर डिसिजन एक दोन म्हयन्यांनी जातली. बट डंप पॉलिसीच्या उपरांत एक्सपोर्ट करपाक एक म्हयन्या उपरांत, म्हणजे तांकां चार्ज जो डंपाचो मेळपाक जाय तो आमी दिवपाक शकतले. Speaker sir, speaker sir, speaker sir, एकूच म्हाजें इतलेंच सांगपा जाय ऑनरेबल सी एमाक. आमी पयलींच 2012तल्यान आमच्या बेल्टाचे लोक त्रासान पडलेले आसा आनी अनफॉर्च्युनेटली 2024 जाले. स्पीकर सर, हांव ऑनरेबल सी एमाक रिक्वेस्ट करता, जी पॉलिसी केल्या तेजेर हांव कांय उलयना, पूण म्हाका दिसता पॉलिसी फाल्यां चॅलेंज जावं शकता, सुप्रीम कोर्टान वचूंक शकता. एक ओपन पॉलिसीज कर स्पीकर सर, जेंकां मायनिंगेन जेन्ना सुप्रीम कोर्टान डिसायड केल्लें की ओवर काडलेलो आनी तो दवरलेलो एक्स्ट्रेक्शन कोस्ट जो कॉस्ट आसा 250 रुपया ते मनशाक दिवपाचो आनी जो हायेस्ट ऑक्शन दिता तो तो एक्सपोर्ट जावपाचो आनी ते आयबीएम रेटीन जेन्ना इनवॉयसींग जाता ते ते भशेन आमकां रॉयल्टी मेळटले, बाकीचे डीएमएफ, बाकीचे सगळ्यो गोश्टी मेळटल्यो. म्हाजें इतलेंच रिक्वेस्ट आसा सी एमाक, ऑनरेबल सी एमाक एज मायन्स मिनिस्टर, की ह्यो सगल्यो गोश्टी बऱ्यो आसा स्पीकर सर, पूण म्हाका दिसता एक्स्ट्रेक्शन जेणे कोणें क्लेम केला आमी काडलेलो तांकां 250 रुपया दिवपाचे एज पर सुप्रीम कोर्ट की हे कॉस्ट ऑफ एक्स्ट्रेक्शन, आनी बाकीच्यो ऑक्शन करपाचे, जे कोण हायेस्ट बिडर दितात तांकां काडपाक परमिशन दिवपाचें. कित्याक खूब वर्सां जाले मंदोवी जुवारीन नदयेन म्हाका दिसता ओर कितलोच वर्स जालो बार्जी वयताल्यो त्यो. आतां खंय तरी हो डंप चालू करपाक जाय आमच्या बेल्टाक. तेज्या सीएमाच्या बेल्टाक लोकांक त्रास आसा. हांव नको कित्याक तो ओगी रावता. हे फास्ट करूंक जाय. कोण सांगता, कितें सांगता ताका सांगू स्पीकर सर. सो ऑक्शन करून काबार करपाचें, 250 रुपया जे कॉस्ट आसा तांकां दिवपाचो स्पीकर सर. स्पीकर सर, हाजेर आमी एकोर्डिंग टू the policy जाता तितके बेगीन डिसिजन घेता. म्हाका तेज्यो भावना कळटा, कारण आमकां बेगिनात बेगीन हें सुरू जायत जाल्यार इकॉनॉमीक एक्टिविटी जी आसा पळय न्ही, पुराय मायनींग बेल्टान चालू उरतली. बाय टेकींग हें कन्सिडर करून आमी जाता तितके बेगीन डिसिजन घेता. श्री विरेश बोरकर. स्पीकर सर, म्हाजो स्पेसिफीक क्वेश्चन आसा, what mechanism or instruments does the department have to measure the quantum of mining dumps आनी कितले टोटल नोटिफायड मायनींग डम्प्स आसा गोंयभरान नोटिफायड? स्पीकर सर, आमी आयबीएमाक, Indian Bureau of Mines हांकां ऑन बोर्ड घेतला हे डंप प्रोफायल स्टडी करपाक. एट प्रेझेंट आमच्या कडेन जो एस्टिमेट आसा, which is a 700 million tons आसा म्हणून आमच्या कडेन एस्टिमेट आसा. बट ताज्या भायरूय बी आयबीएमाक एकदां घेवन आमी that we will verify आनी परत एकदां तेजो figure. Total total locations कितले आसा टोटल? लोकेशन्स तुका आत्तां नंबर मेळपाक कठीण. ते that is one very eighty. important. हा? 180 location. 180 notified. Shri Elton D'Costa. Not notified अजून पळोवना. श्री एल्टन डिकोस्टा. आनी स्पीकर सर, आनी जो आन्सर अरे, आसा तुजो तो पळय एक जालो, एक, दोन जाले प्रश्न जाले. मेकॅनिझमाचो सांगना स्पीकर सर. श्री एल्टन स्पीकर डिकोस्टा. सर, स्पीकर सर, आनी श्री एल्टन डिकोस्टा. IBM, Indian Bureau of mine, तुजो प्रश्न एक No, no, but government of right now, India. right now, mining department कडेन mechanism We have कितें आसा done, ती we have did the survey by measure our own करपाक. department. ISLR, आमचो सर्वे सेक्शन आहा, सर्वे सेक्शनान वचून सर्वे केला, ओके, आणि हो सर्वे करून तेच्यांनी 180 लोकेशन. कितले सर्वेयर आसा? आमी I on S board L कितले सर्वेयर आसा? आमच्याकडे एक Department कडेन. सर्वेयर आहा, आमच्याकडे एक सर्वेयर आहा. एक सर्वेयर आख्खे मायन्स इतले आमी I S L आराची मदत घेतलेली जेन्ना हे सर्वे केला तेन्ना. आतां न्ही, आमी पयलीं I S L आराची मदत घेतलेली हे सर्वे करता आसतना. बट आतां येदो व्हडलो मायनींग डिपार्टमेंट आसा. Yes, Shri Elton D'Costa. येदो व्हडलो मायनींग डिपार्टमेंट आहा, एकूच एल्टन सर्वेयर आसा डिकोस्टा. एज पर मिनिस्टरान सांगला त्या भशेन. स्पीकर सर, स्पीकर सर, हो रेव्हेन्यू जनरेटींग मॉडल सर, आसा. आमच्याकडे दोन सर्वेयर surveyor एकटोच आसा. सो हे डंप वर कोण सर्वे करतलो? स्पीकर सर, म्हाका श्री एल्टन दिसता डिकोस्टा. म्हाका एकूच सर्वेयर आसा. प्रश्न दोन, दोन. दोन आसा. स्पीकर सर, म्हाका दिसता ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान हे पाटी तरी ऑपोजिशनाक एप्रिशिएट करपाक गरज आहा. कित्याक सांगता, हो आमगे काँग्रेसाचो सरकार 10 वर्स पयलीं 35,000 कोटी म्हूण पडलो. सो 35 आम तुका कित्याक क्लियर करूंक जाय. So you should be safe on your seat. We are you should appreciate us because हो डंप पॉलिसी जाता कित्याक 35,000 कोटी म्हूण सरकार एक पडलो, थिंगसून 350 कोटी जाले. 350 कोटी जावन आतां after 350 crores, what you could collect is only some 190 crores. 271 crores अजून पेंडींग आहे. So that is why you should appreciate it, because we are putting you on the right track. Speaker sir, आतां निलेश बाबान म्हणलां की सेमी अर्बन ट्युरिजम बेल्टांतल्यान हे उलोवपाचें तांकां व्हडलें हें ना म्हूण. सो म्हाका दिसता हे ज्या तुमगेल्या डंप पॉलिसी केल्या तितून कोण आसता ही फॉर्मुलेट करपाक? आतां पेन्सी बाबान सांगलें ते प्रमाणे डायरेक्टर आहाय, कोण तुगेले आयएएस ऑफिसर आहाय, सिनियर स्केल ऑफिसर्स आहाय, ते are they expert in this mining mine or mining sector, so they can formulate this policy? Because you all are saying that semi urban tourism department उलोवपा व्हडली तितून म्हायती ना म्हूण. सो दीस सिनियर तुमगे कोण डिपार्टमेंटा senior scale officer are there capable. आनी मुद्दम सांगता हांव, when you are giving this dump policy आनी जेन्ना तूं ऑक्शन करताय, there is one company out of 271 crores, only one particular company owes round about 171 crores. एक कंपनी आहा 170 आनी 1 करोड ऑलमोस्ट एक वेदांता. Yes. They are there, they have, and you all again you will allow them to take part in the auction. Shri Elton D'Costa, specific तुजो प्रश्न ना ना विचार. हांव तेका लागून सांगता, because हे मायंड डंप पॉलिसी. आनी आज केदोण जातो, तूं म्हाका स्पेसिफीक डेट दी, हें केन्ना स्टार्ट जातलें? Yes, आज okay, जातलें, फाल्यां yeah. जातो काय म्हण दीस. माननीय मुख्यमंत्री. When will auction this? Sir, हांवें आत्तां बाब निलेश काब्रालाक सांगलां त्या प्रमाणे within a month we are giving first जेंका आमी ऑक्शन जे डम्प्स हे फायनलायज करपा जाय पळय ते फायनलायज करता. एका म्हयन्या भितर विशय सुरू जातलो डंपाचो. Star question number 3, Shri Doctor Chandrakant Shetye. Question 3B, construction of modern fire station at Bicholim. 3B, yes, 3B. Speaker sir, answer as per competition. Speaker sir, हे जे मॉडर्न फायर स्टेशन आसा, हाचे फावंडेशन स्टेशन आमचे एक्स चीफ मिनिस्टर स्वर्गीय मनोहर भाईन 16 जानेवारीक 2019 घातलेले आनी मागीर हाचो जो कॉन्ट्रॅक्ट आसलो, त्या कॉन्ट्रॅक्टराचो हें आसा, तो टर्मिनेट केल्लो 31 जुलय 2019. परत तांच्यांनी रिटेंडर केला आनी तो परत आतां दिला 8 मे 2023 आनी 7 ऑक्टोबर 2024 सोंपोवपाचो केला. ते नोटिशन दित म्हाका. म्हजो पयलो सप्लिमेंटरी क्वेश्चन, 2019 हे फायर स्टेशनाचे फावंडेशन स्टोन घातले, ताचो कॉस्ट आसलो तेन्ना 11,27,90,204 रुपया. एक कॉन्ट्रॅक्टराक तांच्यांनी टर्मिनेट केलो. फर्स्ट ऑफ ऑल, जेन्ना अशें जीएसआयडीसी प्रोजेक्ट करता आनी असो डिले जाता, त्या प्रोजेक्टाचो ऑडीट करता काय? आनी तो ऑडीट करून फायंड आवट करता हातूंत कॉन्ट्रॅक्टराचो इशू आसा, कन्सल्टंटाचो आसा काय त्या जीएसआयडीसी ऑफिसरचो, अशें कितें जाता? आनी दुसरें म्हणजे 4 वर्सां कित्याक लागली एक कॉन्ट्रॅक्टर टर्मिनेट करून दुसरो कॉन्ट्रॅक्टराक परत इन्स्टॉल करच्या खातीर? येस. स्पीकर सर, एक म्हणजे आमी एक तर कन्सल्टंट अपॉयंट करून ह्या पुराय प्रोजेक्ट जे आसा पळय न्ही, ते सदांच ताजो डिजायन, ड्रॉइंग, काम हें सगळें घेवन मागीर एप्रूव करता आनी ताज्या उपरांत आमी कॉन्ट्रॅक्टर ऑन बोर्ड घेता. असो जेन्ना कितें प्रकार जाता पळय न्ही, तेन्ना आमी ऑलवेज तेजो रिपोर्ट जो आसा हो कन्सल्टंटा कडल्यान सेपरेटली घेता, कॉन्ट्रॅक्टराची बाजू आयकून घेता, बट हाजेर ओवरऑल रिपोर्ट जो करता म्हणजे आमी ताका रिजे ताका टर्मिनेट करच्या पयलीं we are giving him the opportunity, okay, ताका परत एकदां काम करपाक. आनी येते आनी स्पीकर सर, म्हाज्या अंदाजान तांच्यांनी म्हटलां त्या प्रमाणे ताका 4 वर्सां लागोंक ना. ताका म्हाका दिसता 19, 20, 21, 22, ताका टर्मिनेट केला आमी 23. हे सगळो प्रोसेसूच कंप्लीट करपा खातीर it takes the म्हणजे ताका पयली ऑपोर्चुनिटी तेणी काम बंद केल्या उपरांत एका वर्सान टर्मिनेट केला, विदीन अ इयर. पयलीं तेणी काम बंद करूंक नासलें, तेन्ना तो हळू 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 काम सगळें करतालो आनी पूर्ण बंद केलें, विदीन अ इयर ताका आमी टर्मिनेट केलो. स्पीकर सर, क्लियर कट आन्सरान मेन्शन केल्लें आसा, 31 जुलय 2019 कॉन्ट्रॅक्ट टर्मिनेटेड म्हणून केल्लो आसा आनी आज जो परत दिला असो आसा, तो कॉन्ट्रॅक्ट दिल्लो आसा तो 8 मे, 8 मे 2023 दिल्लो आसा. म्हाका दिसता सरान कॅल्कुलेशन करपाक जाय आनी हो जो टायम आसा तो खरोच 3-4 वर्सां जाला. दुसरें, एक्शन टेकन रिपोर्ट आसा 2020-21, 21-22. ह्या एक्शन टेकन रिपोर्टान ह्या फायर स्टेशनाचें कांयच ना. जेन्ना मागीर हांव इलेक्ट जावन आयलो, पर्सनली फॉलो केलें हांव, म्हणजे सीएमाकय thank you म्हणटा, तेन्ना ते एक्शन टेकन रिपोर्टान आयला 22-23 आनी 23-24. म्हणजे म्हाका कितें, एक प्रोजेक्ट सुरू केलो आनी तो जर प्रोजेक्ट तसो दिलो, out of sight, out of mind जाला, एक्शन टेकन रिपोर्टान सुद्दां ना. म्हाका एकूच विचारपाक जाय, जीएसआयडीसीचे जे प्रोजेक्ट आसा ते ऑन टायम स्टिपुलेटेड 2020 पर्यंत कितले कंप्लीट जाले? What is the success rate of GSID project on time? Speaker sir, हो क्वेश्चन हेका रिलेटेड ना, तो कम्प्लिटली डिफरंट क्वेश्चन आसा, कारण जीएसआयडीसीचे प्रोजेक्ट म्हाका दिसता आमचे 200 ते 250 प्रोजेक्ट चलता आनी ते जर ताका ऑन ट्रॅक किंवा ते बाकीचो सगळो तो वेगळो विशय, तेंच्यांनी वेगळो प्रश्न विचारचो, कारण हो question which is specifically related to only to the Bicholim fire station. आनी कशें आहा, डॉक्टर चंद्रकांत शेटये फॉलोअप करपाचो तेंचो हे जो आहा पळय न्ही आतखंड. हातखंड. हातखंड, हां, हो शब्द सारको. फॉलोअप करपाचो हातखंडांचो एकदम बरो आसा, म्हणून ते कंटिन्युअसली फाटल्यान. फाटलो आमदार मातसो तो फॉलोअप बीन सारको करिनासलो. ओके, हो आमदार बरें फॉलोअप करता, so that we'll complete this project, okay, as early as possible. हांव तांकां सांगता, जाता तितके बेगीन प्रोजेक्ट कंप्लीट करुया. स्पीकर सर, आनी एक म्हजो प्रश्न उरला. जो कॉस्ट तेणी आमी पयलीं सांगलेले न्ही, 11 कोटी 27 लाख, हो आतां कितलो एस्कलेट जाला? म्हाजो हो प्रश्न विचारपाचो एकूच एम कितें आसा, अशें जर प्रोजेक्ट डिले जावन आमचो कॉस्ट एस्कलेट जाला, परवाच आतां आमच्या बस स्टँडाक 20 कोटी सीएम सरान बजेटरी एलोकेशन केला. तो पयलीं प्रोजेक्ट आसलो 16 कोटीचो, आतां 20 कोटी. हे सरकाराचे लोकांचे पयशे इतले वता. सो ह्या प्रोजेक्टाक कितले लोकांचे एक्स्ट्रा पयशे गेल्ले आसा, because on time delay, on time completion जावंक ना म्हणून प्रोजेक्ट? स्पीकर सर, हाजी कॉस्ट म्हाजे कडेन आत्तां ना, but definitely it is a 10% cost, कारण 4 वर्सांनी जेन्ना परत प्रोजेक्ट जाता, तेजो minimum to minimum 10% increase ह्या प्रोजेक्टाच्या कॉस्टान जातलो, हाजो अंदाज आसा म्हाका. त्या खातीर हांव जाय जाल्यार एक्झॅक्टली फिगर दिता, बट हांव एक एश्युरन्स दिता, हो प्रोजेक्ट, कारण फावंडेशन स्टोनाक, स्पीकर सर, हांवूय गेल्लो थंयसर, बाईंच्या बरोबर हांवूय आसलो तेन्ना त्या फावंडेशन स्टोन घालतना. आनी हें फायर स्टेशन फक्त म्हणजे बिचोले पुरतेंच न्हय, म्हाज्या मतदारसंघाक फायर स्टेशन लागता, पुराय बिचोले तालुक्याक हें फायर स्टेशन लागता. आनी it is very much important, कारण पुराय इंडस्ट्रियल इस्टेट म्हणा, मायनींग बेल्ट म्हणा, आनी त्या पुराय बेल्टात तशें आसलेलें एकूच फायर स्टेशन. पयलीं अप टू सत्तरी पर्यंत कॅटर करी, आतां सत्तरी तशें वेगळें फायर स्टेशन जालां, बट पयलीं पुराय म्हणजे दोनूय तालुक्यांक कॅटर करपाक एकूच आशिल्लें. आनी आतां म्हणजे आफ्टर ऑल नॉर्थ दोनूय तालुक्या खातीर इम्पॉर्टंट आसलेलो प्रोजेक्ट जाता तितके बेगीन आनी प्रोजेक्ट कंप्लीट करून घेता, speaker sir. Shri Nilesh last Cabral. Question, last question sir Shri म्हजो. निलेश काब्राल, निलेश काब्राल. सर, म्हजो हांव- लास्ट आसा, सप्लिमेंटरी थर्ड तर क्वेश्चन. पळयतलो स्पीकर सर, आं. एक मिनिट, एक मिनिट, एक मिनिट. ताजो लास्ट question. Speaker sir, point of order करपाक हें काडपाची गरज ना. स्पीकर सर, हो कोण? स्पीकर सर, माझे पॉयंट ऑफ ऑर्डर काडपाक हो कोण? पॉयंट ऑफ ऑर्डर खंयच्या सेक्शनात सांगपाक? हो कोण सांगता म्हजे पॉयंट ऑफ ऑर्डर काडपाक हो कोण? स्पीकर सर, हांव आमदार गोंयचो, तो आज म्हातारचो आमदार आसतलो. खावपाक हा, ताका सांग. तेन्ना बरें उलयता ना. सर, ज्या बसून घेत. रुरल अर्बन विचारूंक विचार. जायना म्हणून हाका आतां कसो उलोवंक शकता तो? तो चंद्रकांत शेट्टी. लास्ट प्रश्न. हो प्रोजेक्ट सर, तुमी सोंपता म्हणून 7 ऑक्टोबर 2024 सांगला आनी आजून पर्यंत काम फक्त 12 पर्संटेज काम जाला. आतां ह्या फुडल्या म्हयन्यान, ऑक्टोबर म्हणजे आनीक उरले कितले? 7-8 म्हयने. म्हणजे 8 म्हयन्यांनी तुमी उरलेले सगळे 90% काम करतले काय, हे उत्तर दिवपाक जाय म्हणून दिला. स्पीकर सर, आमचो टार्गेट जो आसता, आमी कॉन्ट्रॅक्टराक एक टार्गेट डेट दिता, ह्याच एरियेंत ह्याच टायमान, स्टिप्युलेटेड टायमान तेणी तो प्रोजेक्ट कंप्लीट करपाक जाय. ती टार्गेट डेट दिल्ली आहा. ओके, ह्या प्रोजेक्टाचे रिसंट फोटोग्राफ्सूय हांवें हाडल्या. आसा, सर. हांवें हांव सकाळीच आतांच तुमचो सकाळीं क्वेश्चन पळोवन येयल्या उपरांत की पळोवपाकूय सकाळी पळोवन आयला सर हांव. हय, म्हळ्यार हांवेनूय ताका क्वेश्चन आयल्या उपरांत सगळे फोटोग्राफ्स म्हाका धाडून दी म्हणून सांगलेले. ओके, मेजर म्हणजे तेजो स्लॅब वर्क वयलोय जाला, त्या खातीर बाकीचें काम करपाक तशें एक 7-8 म्हयने वयतले खरें, पण आमी टार्गेट डेट जी दिता कॉन्ट्रॅक्टराक ती हांगासर घालता. त्या ती तरी सुद्दां हांव फॉलोअप करूंक लायता आनी बेगिनात बेगीन कंप्लीट करपाक लायता. Thank you sir. Speaker sir. Question विचार, विचार. तूं रागार बी आहा स्पीकर सर? तूं रागार बी आहा? सांग. विचार न्ही तुका. स्पीकर सर, हांव उत्तर जे ऑनरेबल सी एमान दिला तेजेर हांव पळयतालो. स्पीकर सर, आन्सर ऑफ ई, ई आन्सरान स्पीकर सर दिला की balance work awarded to the contractor Mrs K Construction is carried out as per the terms and conditions of the work order. Copy of the work order issued to Mrs S K Construction as per Annexure 1. The Goa State Development Corporation had issued show cause notices to defaulting contractor and the contract was terminated. And the contractor was blacklisted for a period of one year from quoting of further GSC's works. The balance work was re-tendered at risk and cost of the difficult contract. म्हाका कळना स्पीकर सर, हेजो आन्सर म्हाका मिनींग कळना. स्पीकर सर, एक म्हणटा न्यू टेंडर काडलो आनी एका एका म्हणटा रिस्क अँड कॉस्ट म्हणटा. स्पीकर सर, जो कॉन्ट्रॅक्टर 4-4 वर्सां काम करूं शकना आनी तेजे प्रायज जे तेन्ना सपोज जे मटेरियलाचे कॉस्ट आसले सपोज 10 रुपया, 6 वर्सांनी 10 रुपया उरता. स्पीकर सर, कसलो आन्सर स्पीकर सर हो? रिस्क अँड कॉस्ट म्हणटा सर. स्पीकर सर, म्हणजे न्यू कॉन्ट्रॅक्टर रिस्क अँड कॉस्टाचे पयलींचे कॉन्ट्रॅक्टराचे घेतलो. स्पीकर सर, म्हाका समजना उत्तर. स्पीकर सर, ऑनरेबल सी एमान मातशें क्लॅरिफाय करचें आनी आमचे विजयबाब जो डॉक्टर, सॉरी, अग्रिकल्चरिस्ट आसा, ताका आपणाचे प्रश्न विचारू, आमी आमचे प्रश्न विचारता स्पीकर सर. विचार. आं, म्हण ते तकलेन धर. मदींच स्पीकर सर, mining, हें काम जें आसा पळय न्ही, आमी परत रिटेंडर केलां. ओके, रिटेंडर करून एस के कन्स्ट्रक्शन ह्या कॉन्ट्रॅक्टराक घेतलां. आनी तेणी बाकीची सगळी कंडिशन्स जी आसा पळय तेणी ओके केल्या म्हणून ताका हांव award. Risk Start and question cost, four, risk and four, cost म्हटल्यार कितें Cruz Silva. Sir? Risk and cost जेन्ना ओल्ड कॉन्ट्रॅक्टर सोंपता, रिस्क अँड कॉस्ट म्हटल्यार स्पीकर सर कितें? तेणी व्हेरीफाय करून घेतला रिस्क अँड कॉस्ट, म्हणजे फुडें प्रोजेक्ट जो आहा पळय न्ही हाजी स्टेबिलिटी बाकीची सगळी रिस्क तेणी घेवपाक जाय म्हणून risk and cost. Start question 4, Shri Speaker, sir. Cruz Silva. I may be permitted to take question number 4A. 4A. Speaker Mines. Sir, answer as per computer sheet. Speaker sir, आयज गोंयांत रेंव बंद जावन सगळ्यांक प्रॉब्लम जालें. जे घरां घरां स्टार्ट केलीं कन्स्ट्रक्शन करपाक तांची कंप्लीट जायना. कोण स्लॅब मारले ते स्लॅब घालपाक मेळनाय. आयज जी क्वॉलिटी आनी क्वॉन्टिटी कितें येता ती सारकी ना. आयज रिवर डिसिल्टींग पासून जाता ती मिक्स जावन लोकांक सप्लाय करतात. 3 म्हयने 20 हजारां ट्रक मेळटात, आयज 30, 35 पडला. हेका लागून आयज लोक त्रासान पडला. आयज जे अटल आसरा ती स्किमीचे पासून जे रिपेर घेतली ते 1.5 लाखाची, 3 लाखाची, ते पासून कंप्लीट करपाक जायना. म्हाका जाणा जावपाक जाय, ही नॉर्मल जावपाक गोंया रेंव आदले रेट देंवोवपाक कितें स्टेप्स घेतला ते? स्पीकर सर, एक म्हणजे तेणी सँडाचो विशय जो काडला पळय न्ही, हें एक तर सँड कंटिन्युअसली पयलीं आमच्या वेगवेगळ्या रिवरांतल्यान काडटाले. काही लोक म्हणजे हे एक्सेस करपाक लागले, चूक न्ही की खूब मोठ्या प्रमाणांत पंप. पयलीं ट्रेडिशनल सँड काडपाची पद्दत आशिल्ली, जी स्वता बुडोवन सँड काडटाले किंवा कोण्यांनी आपले डबे भरून काडटाले. मागीर थोडे पंप लावपाक लागले आनी पंप लावन कंप्लिटली सक्शन करून ते काडप आनी हेजो इम्पॅक्ट एनवायरोमेंटाचेर जावपाक लागलो. न्हंयच्यो दोनूय सायड, दोनूय बांद कोसळपाक लागले, मानसो हे जावपाक लागल्यो. सो that थोडे लोक हायकोर्टात गेले आनी हायकोर्टाचें petition, which is number 14 of the 2018, filed by the Goa River Network Protection, directed to the department, हायकोर्टाच्या डायरेक्शनाच्या प्रमाणे ही सँड सगळी बंद करची पडली आनी पुराय गोंयांत त्या ती वेळच्या वेळी हायकोर्टान, स्पीकर सर, वेगवेगळे डॉक्युमेंट सबमीट केल्ले आहा, सँड काडटा ते, पंप काडटा ते, सो that हायकोर्टान इन्स्ट्रक्शन दिल्या उपरांत स्टेट गव्हर्मेंटान सगळी रेंव बंद केली. ताज्या उपरांत स्पीकर सर, आमकांय खबर आसा की रेंव गरजेची आसा, रेंवे शिवाय जावपाक शकना. म्हणून एक गजाल आमी एनआयओन स्टडी करपाक लायली आनी तो रिपोर्ट जो आहा तो सबमीट करपाक लायलो. शाफोरा रिवर आसतली, परत मांडवी आसतली, जुवारी आसतली, ह्या रिवरांचे रिपोर्ट जे आसा पळय न्ही, ह्या रिवरांचे रिपोर्ट दिल्या. एनवायरोमेंट क्लियरन्स करपा खातीर कलेक्टर सावथ आनी कलेक्टर नॉर्थ हांच्यांनी एप्लाय केला. म्हाका दिसता फुडलो एक म्हयनो तो देड म्हयनो वयतलो, जेणे करून आमकां तांकां ऑफिशियली लायसन्स तांकां दिवन ही ऑफिशियली रेंव चालू करपाक. मीन वायल आमी डायरेक्टर ऑफ मायन्साच्या वतीन जी भायली रेंव, म्हणजे स्टेटीन जी रेंव येता, आयदर कर्नाटकांतल्यान किंवा महाराष्ट्रांत जी लिगल सँड थंयच्यान येता, तांच्यांनी डीएमजी कडल्यान पासीस घेवन ती रेंव जी आसा ती स्टेटीत हाडची, जेणे करून स्टेटींतलो रेंवेचो रेट, सँड रेट हो कंट्रोल उरपाक जाय म्हणून. We are charging them ₹500 per trip, which is an 8 metric ton, ₹600, ₹600 we are charging for the 8 metric ton. तेंची हें येता, तेंच्या कडल्यान आमी चार्ज करता. निदान ही जर येवपाची बंद जाली जाल्यार तेजो आनीक परिणाम म्हणजे रेट आतांच 22-23 हजार सांगता, ते परत मागीर 30 हजाराचेर बीन वयतले. त्या खातीर आमी एट प्रेझेंट डिसिजन हें घेतलां आनी आत्ताच्या घडीक, म्हणजे काल आमच्या एनवायरोमेंट मिनिस्टरान सांगलां त्या प्रमाणे ड्रेजिंग जर तें कंप्लीट जालें जाल्यार म्हाका दिसता एक मोठ्या क्वॉन्टिटीत सँड जी आहा पळय न्ही, इन तुजें सांगलें, ती सँड आमकां खूब मोठ्या प्रमाणात जे कोण विकत घेवन विकता तांकां विकपाक मेळटलें. त्या खातीर फुडल्या एक दोन म्हयन्यांक तरी सँडाचो रेट कंट्रोल दवरपा खातीर हे वेगवेगळे उपाय जे आसा हे आमी गव्हर्मेंटाच्या वतीन करता. आमी एफिडेविटूय फायल केला की आमी ऑफिशियल सँड मायनींग जे आसा पळय न्ही, according to the एनआयओच्या रिपोर्टा प्रमाणे ऑफिशियल सँड मायनींग सुरवात करता. स्पीकर सर, आमकां गोंयांत कितली सँड जाय आनी कितली सप्लाय जाता ते कितें स्टडी केल्या? स्पीकर सर, हाजो स्टडी रिपोर्ट ना हांव हेजेर फ्रेंकली, कारण डे बाय डे डिमांड जो आहा, कारण कन्स्ट्रक्शन गोंयांत खूब वाडत आसा. नवीन नवीन म्हणजे रुरला पासून ते कोस्टल बेल्टा पर्यंत प्रोजेक्ट खूब मोठ्या प्रमाणात येता. त्या खातीर हेजो स्टडी केल्लो गव्हर्मेंटा कडेन ना, कारण हांव फटींग उलयतना, हांव खरें आहा तें खरें सांगतलो. ओके, त्या खातीर तूं म्हणटा तो विशय एक आसा की आमकां तेजो एक स्टडी Study करप जावपाक जाय. गरजेचो आसा आनी कितली जाय हितून आतां जी ती रेंव कितें म्हणटा ते दुसरी M sand, M sand. M sand, M sand. एम सँड जी आहा पळय न्ही ती थोड्या क्रशरवाल्यांनी सुरवात केल्या, बट ती थोडे कडेन उपयोगाक येयना. प्लास्टरींग आनी हेका ती सँड उपयोगाक येयना. ओके, त्या खातीर ती तो एम सँडाचो अल्टरनेटिव्स आमी वेगवेगळ्या हांकां क्रशरवाल्यांक दिला की एम सँड सुद्दां जी आहा ती मार्केटांत हाडची, जेणे करून रेट हो कंट्रोल जावपाक जाय म्हणून. बट एक त्या आसा सँडाचेर ट्रेडिशनल, एकूच सांगता हितून हांव फक्त, हो प्रॉब्लेम चड कित्याक जाला खबर आहा? जे सक्शन पंप लावन काडटात आनी विशेश करून सावथ गोंयान काडटात. नॉर्थ गोंयान मॅक्झिमम लोक हे ट्रेडिशनल काडटाले, सावथ गोंयान मॅक्झिमम हे सक्शन लावन काडटाले. त्या खातीर इवन दो ते खूब मारामारी हे ते जावपाक लागता, ती बंद करप. सँड हे एक्स्ट्रक्शन पंप लावन काडपूच न्हू, ते सक्शन पंप लावन काडपूच न्हू, ते बॅन जावपाकूच जाय. ट्रेडिशनल पद्दतीन काडची आनी तांकां लायसन्स दिवपाची. ह्या हेजेर आमी आसा, स्पिकर. प्रश्नकाळ हांगा सोंपता. झिरोवर श्री डॉक्टर दिव्या राणे, श्रीमती. तिसरी उरले. Speaker sir, there's fear and anxiety amongst the farmers in Sattari Taluka because of crop damage by red-faced monkeys and wild animals in the taluka. हाली हांवें लास्ट असेंब्ली टायमार, लास्ट सेशना टायमार हो उल्लेख केल्लो, स्पिकर सर. आनी कितें जालां, हे मंकीज जी खेती आसा, माकडांच्याकूय जास्त ही खेती, ही सगळी खूब तांचें पॉप्युलेशन वाडत आसा. आनी agriculture department has implemented some schemes for solar fencing आनी नॉर्मल फेन्सिंग, बट ते अजून फार्मरा कडेन ते अजून पाविल्ले ना आनी म्हाका दिसता मातशें अवेरनसूय जास्त क्रिएट जाल्लें ना. And then we had spoken about some noise pollution guns and all, पण ती अजून the guns are not working properly. आनी हांचे मातशें the damage is creating too much. पयर पसून पेपरार आयिल्ले सगळे नाल्ल सगळे जमनीर पडटात. मेन्शन करा तुमी तुमचे. सॉरी? तुमचें म्हणणें आसा, फक्त मेन्शन करा म्हणटा. हय, म्हाका इतलेंच जाय की कशें, means how soon the department will take some action, कित्याक सगळे फार्मर्साचो इतलो लॉस जाल्लो आसा. नाल्ल सगळे पिकचे पयलीं सगळे जमनीर पडून सगळे सगळ्यांक नुकसान जाता खूब फार्मर्सांक. सगळी खेती सगळी घरांनी येवन सगळें नुकसान करपाक लागल्या. So I just need to know once and for all, agriculture department, what solution they going to find for this. दुसरें झिरोवर डॉक्टर दिव्या राणे, तुमी तुमचेच आसा दुसरें. There's fear and anxiety of the staff of the electricity department, आमचे मिटर रिडर्स ज्यांचे टी ए आनी डी ए बंद जाल्ले आसा. आतां टील 2022 तांकां टी ए आनी डी ए मेळटालें, पूण आतां 2 वर्सां जालीं तांचे टी ए आनी डी ए बंद जाल्ले आसा, meter readers of electricity department. कित्याक, I think director of accounts has asked a query under which, on what basis तांकां ते टी ए डी ए मेळपाचे, because एक पयलीं तांकां till 2022 they was getting, because when they used to travel within 8 kilometers. आनी आमचो ग्रामीण भाग जाल्ल्याक आमच्यो पंचायती सगळे पयस पयस आसता, घरां पयस पयस आसता. सो ताज्या खातीर जे मिटर रिडर्स ट्रॅवल करता, आमचे बिचोली आनी सत्तरी तालुका मेळुनूच ओवर 50 मिटर रिडर्स आसात. आनी गोंयभर तर पकडलें जाल्यार ग्रामीण भागाचे, स्पेशली पंचायतीचे एरियाज, खूब पयस पयस घरां आसता. आनी ताजे खातीर कितें जालां, आतां तांकां स्वताचें पेट्रोल घालून तांकां कामाक वचचें पडटा. जॉब सॅटिस्फॅक्शन कमी जालां. आनी सो they have requested की मातशें this thing is under investigation म्हणटा तशें, between electricity department, power department आनी director of account. So I would just request honourable power minister and honourable chief minister to please find a solution for the benefit of our meter readers so they work efficiently. Thank you, Speaker sir. Honorable Minister. हो मुद्दाम घेवपाक जाय. मिटर रिडर हाचो अर्थ कितें? ताणें प्रत्येक घरा वचून मिटर रिडींग काडप. तांकां घेताच त्या खातीर. आनी सादारण एका डिविजना 18 ते 20, based on the connection within the vicinity of that division, ताजेर आमी ते मिटर रिडर घेता. तांचें कामूच तें आसा. तांकां टी ए डी ए दिवप काय कितें हें हांव नकळो, पूण म्हजे म्हायती प्रमाणे, जें म्हाका खबर आसा त्या प्रमाणे, तांकां टी ए डी ए दिवप ना, कारण तांकां पगारूच जो दिता तो मिटर रिडर रिडींग काडपा खातीर दिता. दुसरी गोश्ट आसा की तांचें काम within the jurisdiction of 8 kilometre जाता अशें दिसता, कारण ऑन एन एवरेज एका सब डिविजना 4 आसता. समज एका डिविजना अंडर जर 4 हें आसत, 2 एक्स्ट्रा आसता, 4 चौक 16 असो हिशोब आसता. आनी तें ज्युरिडिक्शन आसा. आतां फोंडा हो तालुका घेवया जो म्हाका खबर आसा सामको की आमचे 4 कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा आनी 4 कॉन्स्टिट्युएन्सीत सगळे जर डिस्टन्स पळयत it is within 8 kilometre ते हें येता. आनी सेक्शन ऑफीस आसा पळय तें सगळें चॅक करता. प्रत्येक मतदारसंघात एक सेक्शन ऑफीस आसता आनी त्या खातीर कितेंय प्रॉब्लेम जर आसा I will look into the matter. तुमचो जर कितें थंय वाळपय एरियेंत जर प्रॉब्लेम आसा I will look into the matter आनी I will resolve. पूण टी ए डी ए तांकां दिवप हें बरोबर न्हय अशें म्हाका दिसता. Delilah Lobo. Fear and anxiety in the minds of fishermen from Anjuna, Kaisua, Vagator and surrounding villages in Sholi constituency that Chapora jetty is in a pathetic condition and is on the verge of collapsing. Part of it has already collapsed. What steps government will take to reconstruct the said jetty? Sir, jetty already मोडल्यात आनी थंयसर ते आमचे सगळे नुस्तेकार भाव they are in facing problem. आमची जेटी वेग्याच्या वेग्यान बांदून दिवची म्हणून मागणें आमचें. या speaker sir, honourable MLA ताका सगळी स्टोरी खबर आहा. थंय हर्डल्स आहा एनजीटीचे, फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाचे ट्रेनींग हॉला खातीर. प्लस लास्ट 6 म्हयन्यांक आमी GSIDCक दिल्ली, she has done the inspection. थंय कितें जालां ते स्टेक होल्डर आहा तेंचे डिफरन्सीस आहा. ओवरऑल ते सोडून घालपाचे. आतां गोवोरमेंटान वेबकोस म्हणून नवी कन्सल्टंट एपॉयंट केल्या. सून विथीन 8 days ते येतले. तांकां ऑलरेडी ऑर्डर हें दिले आनी ते येवन ते एस्टिमेट बी करतले. सो म्हाजें रिक्वेस्ट आहा ऑनरेबल MLA की तेंच्यांनी ते स्टेक होल्डरांक घेवन तांकां जाय तशें कॉपरेट ते एजन्सी कडेन करपाचें आनी सून बेगीन आमी ती करून घेवया. डिफरन्सीस कांय ना सर, तेणी फकत सांगलेलें ड्रेजींग करात म्हणून. Dredging honourable minister, environment minister is हांव ऑनरेबल MLAच्या लक्षान हाडून दिता, हांवेंनूय तांकां आफोवन हाडलें आनी ती जी जेट्टी बांदता ती तुमकांच, तुमच्या भितर एकामेका कडेन एलिगेशन करुना, within the member of that society तें जावंक जायना. सो तेंच्यांनी एकी कडेन बसप आनी तांकां जें जाय तें गोवोरमेंटा कडसून करून घेवप. Fear and anxiety in the minds of students, teachers and parents from Oshel village in Sholi constituency that the government primary school in Oshel is in a pathetic condition and has part of it has already collapsed and the school is shifted to a private room. I kindly request our Honorable Chief Minister to look into this matter and reconstruct the said school on urgent basis. Noted. Sankalp Amonkar. Speaker sir, fear and anxiety in the minds of Mormugao municipality workers, both fixed and temporary daily wages worker with regard to their work-related issue. There are around 21 cases of retired workers whose final settlement is pending. 7 pay arrears have not been paid. Last 2 DA arrears not paid. MACP arrears not are pending. No DCP is done. Around 65 daily wages workers working for over 10 years are still not fixed. Monthly salary are not received on time. 3 years agreement has not been signed and hence their medical and uniform allowances are pending. There are harness cases pending. Around 70 to 80 new posts to be filled. Step government intend to take in this regard. Speaker sir, हे डेली वेजीस वर्कर्स आमचे जे आमचे गटर गार्बेज क्लीन करता, हे जेन्ना आमची सिटी क्लीन करता एटलिस्ट तांकां टायम टू टायम सॅलरी तरी मेळोंक जाय. तांकां सॅलरी सुद्दां मेळना टायम टू टायम. ते एवरी डे येता आनी आमच्या मुन्सिपालिटीच्या भायर बसून स्ट्रायकाचेर वयता. कित्याक टायम टू टायम सॅलरी तरी दिवची. कित्याक ते येता आमचे कडेन येता, आमचे वास्को आमदारा कडेन वयता, दाबोली आमदारा कडेन वयता, सगळ्यां कडेन वयता आनी तेंची आतां 10 वर्सां मायज जाले आमकां एश्युरन्स दिल्लेले हावजान कित्याक तांकां बेगीनच्या बेगीन फिक्स करतले म्हणून आख्खे गोंयचे जे आमचे वर्कर्स आसा तांकां. सो आजून पर्यंत तांकां फिक्स जावन हांव मागता हेजें लक्ष घालून हांकां सगळ्यांक बेगीनच्या बेगीन फिक्स करचें आनी तांकां एक स्पेशल प्रोविजन करचें जे तांकां टायम टू टायम सॅलरी मेळोवची. Speaker Labour Department? आमचे urban development. Municipality? Municipality. Municipal staff, yeah. You see, we'll try to collect the details and then analyze and take a decision on that. बरें sir. Dr. Shetty. Fear and apprehension in the mind of truck owners who have owned the vehicle for the past 15 years and above. It is brought to notice by the truck owner that since the mining operation stopped completely on 12th of September 2012, this truck they own were rendered non-operational. They were parked and held the vehicle with them all this while in anticipation of restarting of mining operation to dear this May till a few months from now. But recently, green tax approximating to rupees 18,400 are levied on the truck and also a penalty of rupees 50 per day from the day of expiry of fitness of the vehicle. They are burdened and taxed to a great extent. The truck owners are facing grievous concern getting their truck to run again and feed their family members. It's a courteous request to the government not to impose the green tax and fitness penalty on humanitarian ground. Now also their request not to impose the green tax for the next 3 years. Thank you. Yes. See, हां ये. काडला तो इम्पॉर्टंट जावन आसा कित्याक मायनींग स्टार्ट जावपाचें आसा. Under CMV rule, test for issuing fitness 1,000, grant of fitness certificate 12,500, आनी under rule 3A bracket 1, 15 years tipper truck has to pay green tax 4,400. So total amount 12,500 plus 1,000 plus 4,500, 17,900 फारीक करपा पडटा. पूण तूं तुजे म्हायती हांव हाडपा सोदतां 2023 आमचे department of transport and department of mines एक स्कीम नोटिफाय केल्ली. हें जे ते पे केल्यार सुद्दां तांकां रिफंड मेळटा. So they have to apply for that refund आनी आमी हें रोखडे रिफंड करतले कित्याक हें तांकां आमी दिवपा जाय आनी ते प्रोसेस केल्ले आसा. इनफॅक्ट सँक्शन ऑर्डर्स थोड्यांच्यो रेडी आहा, तांकां खबर सुद्दां ना ते रिफंड तेंचे. Okay, thank you. Thank you. Shri Vijay Sardesai. आतांच मॅडम दिव्या राणीन हांगसर जें आसा आमचें झिरो आवराक मेन्शन केल्लें आसा आनी तिजी संबंदी हें आसा की क्रॉप डॅमेज सत्तरी तालुका आनी थंय खुबशे माकड जे आसात आनी बाकीचीं जनावरां ही शेतकऱ्यांची जमनी आमची तेंची जें आसा उत्पन्न ती नाशाडी करता आनी ताका लागून तिणें कितें म्हणलां तांकां कितें तरी हेल्प करची. आमचे कडेन एक स्कीम आसा स्पीकर सर की जनावरां जीं येतात किंवा माकडे येतात तेंचे खातीर ते आवाज करपाचे आमचे मशीन मेळटा, ताका सबसिडी आसा आनी सबसिडी ताका 75% आमी दितात आनी 25% जे आसा ते शेतकऱ्यांक भरपाचे, जेणे करून जनावरां लागीं रावना. ही काळजी आमी घेतल्या हें तिणें लक्षांत घेवचें आनी आमचे तिगेल्या मतदारसंघाचे जे आसा शेतकरी. ओके, श्री विजय सरदेसाय. आवाज येता. श्री विजय सरदेसाय झिरोवर. येस, मेन्शन करात. मेन्शन करता speaker sir. Fear and anxiety in the minds of Goenkars due to low water level in rivers, specially in Bisholi and Sattari taluka. आतां ते कित्याक विचारलें तें पळय स्पीकर सर. हांव जर म्हादय म्हणटालो स्पीकर सर, म्हादय म्हणल्यार तो झिरो our येवपाचो न्ही म्हण हांवें तो असो घुंवडावन घाला. पूण येता मुद्द्यार हांव म्हादयचेरूच. स्पीकर सर, आज न्यूज आहा की एक बीग विक्ट्री फॉर गोवा म्हणून की NTCA denies nod, गोवनाची headline आहा. ते फट आहा news. It is not denied, I have checked, it is only deferred. So first of all government आनी कोणूय तर क्रेडीट बी घेता की ना आमी जिखले, टायगर वाग आमकां पावलो म्हणून. वाग पावूंक ना तुमकां वचून. It is only deferred, number one speaker sir. Number two, last time आमी जेन्ना बोवाळ केलो हांगा तेन्ना हावस कमिटी जाली. स्पीकर सर, तुमी आतां हावजाचे you preside over the house. House committee एक दोनदां मेळ्ळी, मागीर हावस कमिटी न्हिदली. मंत्री काम अदरवायज तांच्या डिपार्टमेंटान बरो करता, पूण हे हातून म्हादयचेर लिगल टीम जी आहा ते लिगल टिमीक तुमी हावस कमिटी म्हळ्यार रिपोर्ट करा. परती परती वता मुंबय, कन्सल्टन्स कॉन्फरन्स, कितें जाता कितें? केसूच कित्याक येना तुमची? Speaker sir, how much is the money spend on these conferences? And next time hold the house committee and get this legal team to report to you. I am member of the house committee, I want to see बाबा पयशे खंय वता ते आनी केस कित्याक येना. स्पीकर सर, म्युनिसिपालिटीक आमी केस घाली, आमी जिखिल्ले. राती आमी चीफ मिनिस्टरान हें केली, रजिस्टर केली सुप्रीम कोर्टान. म्हादयची केस कित्याक येना? प्रवाह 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 म्हणून तुमी हें घालें, कितें तें, कॉंग्रेच्युलेटरी मोशनां मूव केली. प्रवाहाची एक मिटींग जायना, कित्याक जायना? काय म्हादय तुमी सोडली, उदक सोडलें म्हादयचेर? स्पीकर सर, मातशें हाजेर एक्सप्लेनेशन दिवचें. श्री एल्टन डिकोस्टा. आशय सो आशय, हो विशय बरो आसा, very pertinent to every single Goan. Mhadei आनी गोंयच्यो न्हंयो, न्हंया संबंदी जें म्हटलां पळय न्ही, ऑफकोर्स तिचो फातर्पेच्यान गोंय येवपाचें अशें थोडेशें. सामकें, नाजाल्यार येत नाशिल्लें तें, म्हणून हांवें अशें केलां, कोण आयला. पूण न्हंयची लेवल जी देंवला म्हणटा पळय न्ही स्पिकर सर, ती बरोबर ना. न्हंयचें उदक लेवल देंवूं ना. म्हाका म्हाका लेवलाचेर येवपाचें, म्हाका येवपाचें आहा म्हादयचेर. म्हादय म्हादय संबंदी, म्हादय संबंदी जो विशय सुद्दां आसा पळय न्ही, ताका 2-3 स्टेट लागता, कर्नाटका, महाराष्ट्र, गोवा. You see, आमी आमचे पद्दतीन जे जे कितें विशय मांडपाक जाय, जे कितें स्टेटमेंट दिवपाक सगळें दिल्लें आसा. पयर आमच्या गेल्या त्या म्हयन्याच्या लास्ट, ह्या म्हयन्याच्या, म्हणजे हो विशय येवपा आशिल्लो, पूण आयकले नंतर आनीक जें कितें ल्हानशें हियरींग, थोडेशें हियरींग जालें फ्रॉम ऑल the states, ताजे वयली ही केस जी आसा पळय न्ही, परत ऑगस्टांत फिक्स जाल्लें आसा. आनी आयकात आयकात. स्पीकर सर, फेब्रुवारीन आहा आमी. आयकात आयकात. मोदी सेशनांतले परतोय बोवाळ मारतलो. ना ना, आयकात. ऑगस्टांत सगळें कितें जाल्लें, सगळें कंपायल करून जे कितें स्टेटमेंट्स दिल्यात पळय न्ही, गोंयान दिल्या, कर्नाटकान दिल्या, महाराष्ट्रान दिल्यात, हे सगळे कंपायल करून दिवपाचे आशिल्ले. आमी आमचे पद्दतीन कंपायल करून दिले आनी कंपायलेशन जें आसा पळय, it comes in to huge voluminous pages, म्हणल्यार कितें 500-600 पानां आसात. सो ताजेर सुप्रीम कोर्टात जज जे आसा पळय न्ही, म्हणजे एपेक्स कोर्टान सांगलां की हें सारकें फायनल सारकें हें करून दियात तुमी, आनी फॉर which even तुमकां एडिशनल सुद्दां कितें दिवपाक जाय. आनी I tell you, that is a good thing for Goa. जें कितें इवन हाजे वेळार म्हणजे आमचे पयलीं जी बॉडी आशिल्ली पळय, त्या बॉडी मुखार जें आमी कितें एखादी पॉयंट्स उरयले सुद्दां पळय न्ही, that all everything can be incorporated in the present setup now. आनी त्यामुळे आमकां इतलें बऱ्याक पडटलें. स्पीकर सर, हांव हातूंत तुमची चूक ना, पूण एक आज तरुण भारताचेर न्यूज आयल्या, प्रेस कॉन्फरन्स घेता निर्मला सावंत, राजेंद्र केरकार आनी प्रजल साखरदांडे. ते म्हणटात कितें, म्हादयच्या नांवा खाली वकील शिश्टमंडळाची मौज मजा, म्हळ्यार ह्या हांचें फेस्त चालूच आहा म्हणून म्हादयच्या नांवार. म्हाजे take heed of this, serious speaker sir. आनी आमी एक टायमार म्हादय साल्वार करपाक ह्याच केरकार बाबांनी निर्मला सावंताचे आदार घेवपाक सोदताले. ती जेन्ना हें एलिगेशन करता तेन्ना I think I should also voice this in the house. Speaker sir, supreme कोर्टान एकदां डेट दिली, समजा आमी गेले नात, आमचे पॅनल जे कावन्सिल ते गेले नात आनी मॅटर आयलें, कारण मॅटर केन्ना खंयच्या वेळार येतलें सांगूंक शकना, कारण सुप्रीम कोर्टात सिस्टम पद्दत अशी आसा की बोर्डाचेर मॅटर येता. पयलींची हियरींग जी आसा ताजी पयलींची एडवान्स हियरींग आसा, ते 2 वर चलतलें काय 2 दीस चलतलें कोणाक सांगूंक शकना. आनी त्यामुळे आमची आमची केस जाल्ली बाब दिगंबर कामत तुमकां सांगतलो, लिस्ट नाशिल्ली, मुखेलमंत्र्यान साकाच करून लिस्ट केली रातीच सुप्रीम कोर्टान. म्युनिसिपालिटीची केस कशी लिस्ट जाली तो जादू ताका खबर आहा, तो कर म्हूण सांग रजिस्ट्रीक धरून सुप्रीम कोर्टाच्या. करू शकता, नाका जाल्लें म्हण. नाका न्ही, नाशिल्लीच तो मी नवेच आशिल्लें पिक्चर रातचें सत्यमेव जयते म्हळो लिस्ट जातकर. आं हे सहज महाशय, इवन प्रवाहाची मिटींग म्हटल्या पळय न्ही, ह्या म्हयन्याच्या 13 तारखेर जाता, म्हणजे मंगळार दीस. हावस कमिटीची मिटींग बेगीन लाया आनी आदवोगादाक आपया, ती सादारण खंय पयशे मोडटा काय 29 तारखे पयलीं घेता. Because sir, fear and anxiety in the minds of family members whose bread earning members passed away while on government duties. There is a big list of pending applications under this heinous cases. I call upon the government to expedite this process of appointments and provide relief to the families who are struggling to meet their daily needs. Speaker sir, हांव एक particular case सांगता in Fatorpa की ऑलमोस्ट भुरगीं 6-7 वर्सां आसतना घोव आनी बायल दोनी गव्हर्मेंट सर्वंट आसलीं, दोगांयनी एक्सिडंटान दोगांयनी मेलीं. Now they are 18 years, both of them are well studied, qualified, but आतां 18 वर्सां जालीं तांकां सरकारान कितें पयशे दिवपाक तरी बंद केले. आतां तांकां सपोर्ट करपाक कोण ना. सो म्हाका दिसता at least one of the family member, the child of this family, honourable chief minister मातशें नोंद घेवची की एकल्या तरी एक गव्हर्मेंट जॉब दिवपाक. दोगांयनी माय पाय दोगांयनी मेली. when these children were 6 or 7 years old. Both were government servants. Both of them died in an accident. Okay, ताजेर ताजेर तुका एकूच सांगता हांव, म्हणजे कशें आहा, हार्नेस केसीच्या अंडर जॉब मेळटा तांकां. आतां फक्त कशें, तुवें एक एप्लिकेशन घालून दवरपाक जाय आतां. ओके, असो असो इन्सिडंट जाला म्हणून. कित्याक कशें सांगता, ती जेन्ना जातली तेन्ना 10 वर्सां आनीक फुडली वयतली आनी परत तेन्ना तुका म्हणजे गव्हर्मेंट ऑफिसर कितें सांगतले तेन्ना तेंच्यांनी कांयच एप्लिकेशन दिवंक ना, आतां आमी दिवंक शकना. तूं पयलीं एप्लिकेशन Application कर. दिलो हांव. तुका आतां हांव लॅटर करून दिवंक लायता, कारण तेंची दोगांय मायनर आसा, ती मेजर जाली काय तांकां जॉब दिवचो हें तुका हांव आतांच लॅटर दिवन लायता. तूं पर्स्यू करून तें घेवन दवर. म्हणजे 10 वर्सांनी कोण खंय आसतलो पळय ना, तूं थंय आसतलो, हांव हांगा आसतलो, कोणाक खबर. आं, आज मेजर जाली, वोटर जाली, वोटर जाली, ती 6-7 वर्सां मेल्ली माय बाय. आतां वोटर Okay, हांव सायबाचे सायबाचे पळयता, हांव special honourable case म्हणून मिनिस्टरागे घरांतली मातशें कर. ना ना, वोटर जाली आनी तांकां कांय ना. आतां चीफ मिनिस्टर मातशें एकल्या तरी जॉब दी. आनी हांव केस पळयता, एकल्या तरी दी job. We'll continue and finish. We'll continue and finish. Break आनी ना. Because, sir, it is a matter of concern for all Goans and especially aspiring candidates of various officers level, government, civil and other services that Mr. Jose Manuel Noronha had tendered his resignation as the chairman of Goa Public Service Commission. In his entire career as the chairman of GPSC, Mr. Jose Manuel Noronha has created an impeccable image of a authority with honesty, sincerity. Sam, Mahasaya. It is a matter of concern for all Goans and especially aspiring candidates of various officers level, government, civil and other services that Mr. Jose Manuel Noronha has tendered his resignation as chairman of Goa Public Service Commission. In his entire career as the chairman of GPSC, Mr. Jose Manuel Noronha has created an impeccable image of a authority with honesty, sincerity and integrity. The various reforms that he has brought in the recruitment process of GPSC is worthy of congratulation. It is a matter of fear and anxiety in the minds of Goan youth who wish to see the selection process of GPSC to be transparent and impartial that Mr. Noronha has resigned. I request government to ensure that a person with similar integrity and strong love towards Goa be appointed on this post to restore the faith in the selection process and to provide capable officials for serving the state of Goa. Speaker sir, एक म्हणजे it is autonomous body आनी फियर आनी एन्जायटी बाळगोवपाची कांयच गरज ना. सीएमाक मातसो रावपाक लाय. सीएमाचो सब्जक्ट मातसो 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 रावपाक लाय. Shri Viresh Borkar. Speaker sir, fear and anxiety in the minds of Goans applying for various posts at Goa University and non-Goans employed in the university are deliberately changing the rules and regulations in order to get more non-Goans employed. Speaker sir, हो खूब खूब कन्सर्नाचो गजाल आसा, कारण notification 29 of Goa University. Speaker sir, speaker sir, म्हाका कंप्लीट करून दी मागीर. Speaker sir, हे zero hour, this should be the mention in the house. Speaker sir, 15 वर्सांची जी रेजिडन्स लागता आनी कोंकणी लँग्वेज ही मॅन्डेटरी आसा, हें 29 नोटिफिकेशनान आसा. आनी आतां नवें नोटिफिकेशन येयलां आनी 31 नोटिफिकेशन नंबर 31 गोवा युनिवर्सिटीचें, तितून अशें आसा की 15 वर्सांचे रेजिडन्स आनी कोंकणी जी आमची मायभास ऑफिशियल लँग्वेज ही कंपल्सरी ना म्हणटा, मॅन्डेटरी not mandatory म्हणटा. म्हटल्यार आयज गोंयकार जे अप्लाय करता, आयज बरे बरे पोस्ट आसा थंय ते अप्लाय करता, आयज गोंयकारांक मेळत ना. हेच्या पयलीं हो इश्यू जाल्लो स्पीकर सर, पण आजून पर्यंत सुटावो जावंक ना. आनी खरें म्हटल्यार आमचो मुखेलमंत्र्यान हेजेर लक्ष दिवपाक जाय. जेन्ना आमी ऑफिशियल लँग्वेज म्हणटा, आयज कोणूय येतलो दुसरे स्टेटींच्यान, जावं बाकीचे आमची कितल्यो स्टेटी आसा थंय कोणूय येतलो अप्लाय करतलो, फाल्यां आमचे गोंयकारांचे कितें जातलें? स्पीकर सर, गोंयकाराचेर अन्याय आसा. स्पीकर सर, हांव कळपा खातीर सांगता, हांव ज्या जाग्यार फक्त 2-3 एडवर्टायज करून मेळना थंयसरूच रिलॅक्सेशन मागता at a high level professor. ते रिलॅक्सेशन फक्त time to time for after the 3 times advertise केल्या उपरांत आनी मागीरूच गव्हर्मेंट परमीट करता, अदरवायज गव्हर्मेंट परमीट करिना. सर, गोंयकार आसा थंय, गोंयकार प्रोफेसर आसा, बरे बरे पोस्टाचे आसा, तांकां मुद्दम घेवपाक. सर, हो गोंयकाराचेर अन्याय आसा. सीएमान हेजेर उलोवपाक जाय, सीएमान एक्शन प्लॅन करपाक जाय स्पीकर सर, नाल्यार न्यू नोटिफिकेशन हाडपाक लावपाक जाय. सीएम इनवॉल्व आसा हितून, तेंय कळपाक जाय. कारण आयज गोंयकारांक मेळना, दिवपाक जाय म्हणना. हो गोंयकारांचो जो रायट आसा तो मेळना. न्याय नोटिफिकेशन हाडपाक लाय गोवा युनिवर्सिटीक नाल्यार. विरेश बाब, झिरो our just mention करपाचें, ताणें आन्सर दिवपाक जाय म्हणना. मेन्शन कोताय पूण काम जायना म्हूण परत परत मेन्शन कोताय. Concerns and anxiety in the minds of people, specially of Salcete and Benaulim constituency regarding failure of the government to denotify the traffic cell of Colva. Government had given assurance on the floor of the house and I believe Chief Minister has also accorded this approval to denotify to the traffic cell Speaker sir, हांवें ताका फ्लोर ऑफ the house सांगलेलें, हांव परत एकदां सांगता. पण जेन्ना वेरीफाय करून तेजो सगळो रिपोर्ट घेतलो पळय न्ही, एक्सिडेंटल केसीस कितल्योश्योच तो ट्राफीक सेल घातल्या उपरांत जावंक ना, म्हणजे कमी रिड्यूस जाल्या. ओके, तो आनी आतां वयल्यान एक्सिडेंटल केसीस रिड्यूस करता, सगळे जाण बाकीचे ट्राफीक सेल मागता आनी तूं चोय, accident cases and traffic cell two different topics. This is a topic about harassment, corruption. पेपराचे आयिल्ले डूइंग जीपे म्हूण थिंगा. स्पीकर सर, हांव परत एकदां सांगता, तो हॅरेसमेंट कसलोच ना थंयसर. ओके, वयल्यान तेजी स्ट्रेंथ तुजी आहा पळय न्ही, ती आतां कमी केली, ताका फातोर्डा जाय, आतां ती स्ट्रेंथ काडटा आनी घालता. हार्डली कशें आसा, हे सगळो रिपोर्ट आमी घेता. हांवें तुका no doubt floor of the house सांग, हांवें पटकन सांगलें की तुका बंद करता म्हणून, बट हांवें जेन्ना रिपोर्ट घेतलो पळय न्ही रे, तुज्या लोकांच्या इंट्रस्टान it is थंयसर कोस्टल बेल्ट, तुजे फक्त बाणावलीचो विशय करूं नाका, थंय येवपी वचपी लोक बाकीचेय थंय येता. तुजे दुसरे कोण शिफ्ट करया न्हू, शेजरा तागे थिंग शिफ्ट करया, तुज्या आतां मिनिस्टराक थिंग शिफ्ट करया न्हू दुसरे. See what is happening is they are in Colva right near the beach. तांकां भायर स्वता सणा सर्कल मेळटा, केन्ना फ्री आहल्या की जाता, स्पीकर सर परत एकदा वेरीफाय करता आनी तेजो स्ट्रेंथ बीन कमी करता to the next constituency. Problem ना आमकां मातशें इतली एश्योरन्स दिवन इतली उलयन तूं आज म्हाका एशें करून सांगता स्पीकर सर, कितें स्पीकर सर? फुडें वचया, चल. एसटीचें कितें स्टेटमेंट आहा? ST statement. Sir, there is a fear and anxiety in the mind of the people because heavy truck and container are parked on the side of the road from MS College Junction to Titan Junction. Several tragic accidents have taken place due to parked vehicle on the road side. Logistic hum in the metal strip, Sankwal, but vehicle are parked on the roadside. Similarly, many tanker, trailers and lorries are parked on the above mentioned road. Requesting the Home Minister to please take immediate action in the regard of before more lives are lost because of illegal parking vehicle on the roadside. Speaker sir, when Dabolim जो रोड आसा, बिजी रोड आसा आनी थंयसर भरपूर हायवे व्हीआयपी लोक बी येता आनी थिंगा पार्किंग केल्लें आसा, जाता तितले बेगीन तांकां फायन दिवन ते जे लॉरी आसा ते काडच्यो. Shri Nilesh Cabral. Shri Nilesh Cabral. Speaker sir, fear and anxiety in the minds of the people of Kuchore due to the acts of antisocial elements who are trying to incite people by breaking open temples, churches, schools, etc., even destroying religious images with the sole aim of causing communal disharmony in the state of Goa. In one recent incident, Honorable Chief Minister might please note, which occurred on 9/2/2024, one religious artifact was destroyed in Satri temple premises. The action the government has taken in the matter and the action the government proposed to take to control and stop such incidences which can incite communal violence, thus spoiling the peace of the state. Speaker sir, हांव फक्त सांगता, कालचे आमचे तुकाय खबर आहा, तुका पावले आसतले स्पीकर सर, देवळान ते मुर्ती मोडले ते काल कुडचड्यार, तेजेर मातशें होम डिपार्टमेंट लक्ष घालचें आनी अशे गोश्टी जावपाक जायना. ते कॅमेरा घातले ते बंद पडले स्पीकर सर, तेय चालू करपाक जाय स्पीकर सर. हे ऑनरेबल सी एम आतां ना, पूण तुमच्या मार्फत मातशें सांगा ताका. ओके, या फुडें वचया. दुखवट्याचे प्रस्न उल्लेख करता श्री श्री विन्सेंट रापोस चोडण रामोस चोडण बेटावेले रहिवासी आनी गोंयच्या आदरतिथ्याचे खरे राजदूत नम्रतेन तांकां क्रमवारीत वरिश्ठ उपाध्यक्ष पदाचेर पाविल्ले तांकां मरण आयलें आसा. पी पी मुकुंदन केरळचे भाजपा कुलगुरू आनी भारत मातचे सेवक आर एस एस विचारसरणीचे जिखिल्ले आर एस एसचे वरिश्ठ फुडारी हांकां मरण आयलें आसा. रामचंद्रन नाईक भावोजी प्रसार माध्यम हरिशन नाईक शरदचंद्र नाईक भावोजी प्रसार माध्यम उद्योगाक योगदानाचे उल्लेख केल्ले पावंडो थारावपी पत्रकार हांकां मरण आयिल्लें आसा. श्री डी कुन्ना वर्ष 2022 खातीर पत्रकारितेत राज्य टी बी कुन्ना जीवन गौरव पुरस्काराच्या सन्मानीत गोंयच्या खेळां पत्रकार संघटनेचे संस्थापक अध्यक्ष आनी गोवा पत्रकार संघ, गोवा फुटबॉल असोसिएशनचे आनी गोवा हौसी एथलेटीक असोसिएशनचे संस्थापक वांगडी हांकां मरण आयिल्लें आसा. एबडमनियो रॉड्रिगीस नामनेचे टायम. आं okay. Under Rule 16 of the Rules of Procedure and Conduct of Business, I move a motion to extend the duration of the sitting of the House by 1 hour. The motion is that the duration of the sitting of the House extended by 1 hour. Those in favor may say aye. Aye. The duration of the sitting of the extended by 1 hour. Abdamnio Rodrigues नामनेचे ड्रमर आनी तियात्रीस कलाकार हांकां मरण आयिल्लें आसा. आमी 1 मिनट तांकां शांतताय दवरुया. पसंत घेत. सभागृहात आशिल्ले अभिनंदनाचे प्रस्ताव समोर दवरता. माजी पंतप्रधान सर्गेस्त पी व्ही नरसिंहराव आनी सर्गेस्त चौधरी चरण सिंग तशेंच देशाचे हरीत क्रांतीचे जनक आनी नामनेचे कृषीतज्ञ डॉक्टर एम एस स्वामीनाथन हांकां मरणोत्तर भारतरत्न हो देशांतलो सर्वोच्च नागरी पुरस्कार जाहीर केल्या बद्दल अभिनंदन करता. ग्रँड मास्टर लिओन ल्यूक मेडोनिका हांकां प्रतिश्ठीत बुद्धिबळ टाटा स्टील चॅलेंजीस 2024 जैत मेळिल्ल्या बद्दल तांचें अभिनंदन करता. श्रीमती प्रवीणा गांवकर हांकां स्वच्छ सर्वेक्षण पुरस्कार अंतर्गत स्वच्छ गृहिणी महिला किताब फावो जाल्या बद्दल तांचें अभिनंदन करता. श्री साहील बिसोलाड हांकां दोन भावंडांक बुडपा पासून वाचयल्या खातीर प्रतिश्ठीत राष्ट्रपती शौर्य पुरस्कार आनी उत्तम जीवन रक्षा पदक मेळिल्ले खातीर तांचें अभिनंदन करता. मिस संगीता माजीक केरी सत्तरी हांगा रावपी तांकां कला, साहित्य, शिक्षण, संस्कृती आनी क्रिडा क्षेत्रांत उत्तम योगदान दिल्ले खातीर प्रतिश्ठीत आंतरराष्ट्रीय वात्सल्य पुरस्कार मेळिल्ले बद्दल आनी तशेंच कॉमनवेल्थ बिजनेस एज्युकेशन आनी लिडरशीप पुरस्कारासाठी शास्त्रीय नाचाच्या मळार आंतरराष्ट्रीय यंग अचिवर पुरस्कार फावो जाल्ले बद्दल तांकां अभिनंदन करता. फोंडेचे श्री अमोल गुडेकर आनी उसगांवचे आसिफ मुल्ला हांकां तांच्या अखंड शौर्य आनी निस्वार्थ प्रयत्नांनी उत्तरार्धी जाल्ल्या सुरिंग बचाव अभियानाच्या दाखयिल्ल्या तांकां धाडसा बद्दल तांचें अभिनंदन करता. काठमांडू जाल्ल्या 2027व्या राष्ट्रीय खेळ मॉडर्न पॅन्थलॉन फेडरेशन नेपाळ हांगा जाल्ल्या सर्तीक पर्येचो श्री शिवनाथ माजीक आनी हांकां वरिश्ठ श्रेणीत कांस्य पदक मेळिल्ले बद्दल तांचें अभिनंदन करता. आनी सांगेचे बाबू गांवकर हांकां वरिश्ठ श्रेणीत भांगरा पदक फावो जाल्ले बद्दल तांकां तांकां माजीक हांकां तशेंच शिवनाथ माजीक हांकां 27व्या राष्ट्रीय खेळां पेंथाथलॉन कांस्य पदक फावो जाल्ले बद्दल तांचें अभिनंदन करता. 27व्या राष्ट्रीय लोगोरी स्पर्धेत मेडल मेळिल्ले बद्दल तांचें आमी ह्या वेळाचेर अभिनंदन करता. ठाणे पंचायत वाठारांतलो श्री गणपतराव देसाय हांकां 27व्या राष्ट्रीय खेळांत पॅचिंग सिलिता कांस्य पदक फावो जाल्ले बद्दल तांकांय अभिनंदन करता. गुजरातच्या बडोदा हांगा जाल्ले राष्ट्रीय राष्ट्रीय INRSSC sprint रॅलीक कोपोडे सत्तरी गोंयचो सगळ्यांत ल्हान सर्तक श्री आदित्य सावंत हांकां दोन दोन श्रेणींत पयलें आनी दुसरें बक्षीस मेळिल्ले बद्दल तांचें अभिनंदन करता. डॉक्टर भूषण भावे हांकां कोंकणी साहित्य पर्जळीत योगदान दिल्ले बद्दल खातीर RSS सरसंचालक श्री मोहन भागवतजी हांचे हस्तुकीं अखिल भारतीय साहित्य परिशद पुरस्कार सर्वभाशा साहित्यकार पुरस्कार फावो जाल्ले बद्दल तांचें अभिनंदन करता. चेन्नई तमिळनाडू हांगा 2 ते 3 फेब्रुवारी 2024 मजगतीं जाल्ल्या all India international university aquatics championship 2022-23 सर्तीक मीस मेघन दिक आल्मेदा हांकां पदक फावो जाल्लें तांचें अभिनंदन करता. स्प्रिंगो डायव्हींग स्पर्धेक तिणें 3 मिनटांक रौप्य पदक आनी 1 मिनटांत कांस्य पदक मेळिल्ले बद्दल तांचें अभिनंदन करता. डॉक्टर प्रकाश पर्येकर हांकां वर्सल ह्या तांच्या लघु साहित्य प्रतिश्ठीत केंद्रीय साहित्य अकादमी पुरस्कार फावो जाल्लो तांचें अभिनंदन करता. बँकॉक हांगा जाल्ल्या एशियन ओपन स्कूल इंटरनॅशनल चॅम्पियनशिपीक 2024 हांगा विहान शैलेश पेडणेकर हांकां 200 मिटर बॅक कंट्रोल आनी 4x50 metres रिलेक 2 कांस्य पदकां फावो जाले बद्दल तांकां तांचें अभिनंदन करता. 2022-23 भुवनेश्वर ओरिसा हांगा जाल्ले 19वे सब ज्युनियर नॅशनल एक्वेटिक्स चॅम्पियनशिपीक विहानान गोंय राज्याचें प्रतिनिधित्व करून 2 पदकां मेळिल्ले तांचें अभिनंदन करता. साई भक्ती परिवार हांचें गोंय ते अयोध्या मेरेन इतिहासीक पदयात्रा केले बद्दल तांचें अभिनंदन करता. अभिनंदनाचे प्रस्ताव आमी एकमतान आमी मानून घेवया आनी तांचे जे ठराव जे आसा ते आमी तांकां धाडून दिवया. Postpone calling attention Shri Yuri Alemao, Altan D'Costa, Venzy Vegas, Cruz Silva, Viresh Borkar आनी कार्लूस फेरेरा. मांडलेलो आसा न्ही? आं, मांडलेलो आसा. माननीय मुख्यमंत्री. स्पीकर सर, हांव ताका सर्कुलेशन करता, ऑलरेडी सर्कुलेशन सगळ्या जाणां, मागीर उलोवपाक सुरवात करून. The job of delimitation is assign to high power body and such body as a known delimitation commission or the boundary commission. In India, such a delimitation commission have been constituted 5 times. In 1952 under the Delimitation Commission Act 1952, in 1963 under the Delimitation Commission Act 1962, in 1973 under the Delimitation Commission Act, and 1972 and in 2002 under the Delimitation Commission 2002. And the Delimitation Commission of India is a statutory body. It is pertinent to note that, and although the Parliament has frozen the total number of the seats in the Legislative Assembly and the Lok Sabha, and through the Constitution of the 84th Amendment Act 2001 and the Constitution 87th Amendment Act 2003, the number of seats reserved for the scheduled caste and scheduled tribes have not been frozen. The Delimitation Commission is set up under the Delimitation Act 2002 was entrusted and with the task of the readjusting all the parliamentary and assembly constituencies in the country. The commission role is under the Constitution of the Delimitation Act 2002 and was readjust the parliamentary and assembly assembly constituencies in all the states of India except the state of the Jammu and Kashmir on the basis of the population ascertained in a 2001 census. The parliamentary initially provided for the delimitation exercise is to be conducted on the basis of the 1991 census. Subsequently, the amendment of the Constitution of the India, 87th amendment of the dated 22nd June 2003, which provides that the delimitation work shall be done by the Commission on the basis of the 2001 census and not on the 1991 census figure. The Commission took the great care in identifying the seats reserved for the scheduled caste and scheduled tribe in the Legislative Assembly and the Lok Sabha. The Article 303 and 332 of the Constitution of the India and the Section 9(1) of the Delimitation Act 2002 make it clear that the reservation of the constitution of the scheduled tribe and the commission has no discretion and only those seats where the proportion of the highest and are to be the reserved. And this was done by the working out of the percentage of the scheduled tribe population in each assembly and parliamentary constituency and identifying the requisite number of the reservation constitution by arranging them in the descending order. As per the 2001 census, the ST population of the state of the Goa was 566. The same has been considered by the Delimitation Commission, and accordingly, no seat in the assembly was reserved for the ST community. The Goan original communities, which the Gauda, Kunbi, Velip, was approved by the Honorable Parliament and declared the ST scheduled tribes communities in the state of the Goa as per the Gazette of the India into the 8/1/2003. And as per the census of the 2011, the population of the scheduled tribe of the community figure is the 1,49,275, and which is of the 10.23%. The scheduled tribes of the community in the state of the Goa are getting the reservation in the election at the Panchayat, Municipality, Jilla Panchayat, but not in the Legislative Assembly election. Various organizations of the scheduled tribe communities was filed the numerous representation for seeking the political reservation in the Goa Legislative Assembly. With regards to this, the various representation made by the scheduled tribe organization in the Director of the Tribal Welfare, and the proposal has been forwarded time to time to the competent authorities such as the Election Commission of India, New Delhi, Chief Electoral Officer, Altino Panji, and Joint Secretary, Ministry of the Tribal Affairs, the Government of India, New Delhi, and the Ministry of the Law and Judiciary Legislative Section in New Delhi. Upon pursuing the proposal of the reservation of the seats for the scheduled tribes by the Legislative Department, Law and Judiciary, the Legal 2 section has been the conveyed wide letter number H 11021/11 2020, the Legal 2, dated 5/2/21, that the allocation of the constituencies for the scheduled caste and scheduled tribes is done by the Delimitation Commission during the delimitation exercise based upon the population figure of the particularly region in the Article 330 of the Constitution. Further, the approval of the government, the Director of the Tribal Welfare submitted to the proposal to the Ministry of the Law and Judiciary, the Legislative Department, New Delhi, to the constitute the Delimitation Commission in terms of the Section 3 of the Delimitation Act 2002 for the purpose of the delimitation of the assembly constituencies to make the provision for the reservation of the ST, reservation of seat for ST community in the state of Goa. In this context, upon the pursuing the said proposal to the Legislative Department, Legislative 2 section of the Shastri Bhavan, New Delhi, Wide Office Memorandum dated 28 July 2023 submitted to this directorate and stated that readjustment of the Parliamentary and Legislative Assembly constituencies was been undertaken in accordance with the provision of the Delimitation Act 2002 by the Delimitation Commission and the Delimitation Order 2008 issued by the said commission is still in force. Further, the Article 82 and 170 bracket 2 is an explanation of the Article 330 read with the Article 332 of the Constitution provides the until the relevant figures for the first census taken after the after the year 226 have been published, and it shall not be the necessary to readjust the seats in the Legislative Assembly of the each seats. Therefore, it is clear that next delimitation exercise of the readjustment of the seats, including the number of the seats reserved for the SC and ST, will be taken place by the Delimitation Commission to the constitute for the purpose of after the relevant figures of the census taken into the taken after year 2026 is published. The ST community people of Goa are agitating and demanding the formation of the Delimitation Commission before the forthcoming Lok Sabha elections are notified by the Election Commission of India. In this regard, the government has submitted the letter 7th February 2024 addressing Sri Arjun Ram Meghwal, Honorable Minister for the State Independent Charge and the Minister of the Law and Justice, the Government of India, to the Union Home Minister, the Minister of the Home Affairs, the Government of India, New Delhi, and initiates the process of identifying and determine the assembly constituencies that will be the reserve for ST community in the state of Goa as per the census 2011 constituting delimitation. बाकीच्यांक पयलीं उलोवनी मागीर हांव उलयता. बाकीच्या कोणाक उलोवपाचें आसा तांकां स्पिकर सर उलोवनी मागीर हांव उलयता. Yes. Speaker sir, Shri Venzy Viegas, तुका उलोवपाचें आसा? उलय म्हाजो पयलो तो वयर गेला उलो न्ही. म्हाजो पयलो लूज गेलो. स्पीकर सर, पयलू म्हणजे हें सगळें एक्सप्लेन केलां तें सारकें आसा, पण मेन जो डिमांड आसलो आतां डिलिमिटेशन जो कमिशन आसा तो 2026 बसतलो. जो मेन डिमांड आसा तुमकांय खबर आसा तो तेज्या पयलू म्हटल्यार 2024 इलेक्शनाच्या पयलू डिलिमिटेशन जो प्रोसेस आसा तो चालू जावपाक जाय. आतां पयर बसून आमची जेन्ना मिटींग जाली तेन्ना पासून सीएमान एश्युरन्स दिल्लें की आपूण हें करता. आतां हितून कितें आसा, आमी लॅटर बरयलां म्हणून, we have written a letter to the ministry म्हणून, बट हितून एश्युरन्स ना की बाबा हें जातलें बिफोर 2024 लोकसभा इलेक्शन. सो हें पयलू आसा. तशेंच आतां नोटिफिकेशन एक रीड करून दाखयता जें जम्मू काश्मीरान ऑलरेडी नोटिफिकेशन दिल्लें आसा, हेजे पयलू जाल्लें आसा. Notification SO 1015E in exercise of the powers conferred by Section 3 of Delimitation Act 2002, 33 of 2002, the central government hereby constitute the Delimitation Commission for the purpose of delimitation of assembly and parliamentary constitution in the Union Territory of Jammu and Kashmir and the states of Assam, Arunachal Pradesh, Manipur, Nagaland, consisting of the following members, namely Justice retired Rajendra Prakash Desai, तो chairman आनी बाकीची कमिटी आसा. The appointment of Justice retired Rajendra Prasad Desai shall be for the period of one year from the date of publication of the notification in the official gazette or till further orders, whichever is earlier. The said delimitation commission shall delimit the constituencies of part 1 of the Union Territory of Jammu and Kashmir in accordance with the provision of part 5 of Jammu and Kashmir Reorganization Act 2019, 34 of 2019, and the provision of the Delimitation Act 2022, 33 of 2002. Part 2 of the states of Assam, Arunachal Pradesh, Manipur, Nagaland in accordance with the provision of the Delimitation Act 2002, 33 of 2002. Speaker sir, हितून अशें आसा की सेंट्रल गव्हर्मेंट जाय नाल्यार तो एक्ट हाडपाक शकता आनी हें खंय ना खंय बेग्यांच्या बेग्यान आमकां दिवपाक शकता. सो जो डिमांड आसा तो बिफोर 2024 जो लोकसभा इलेक्शन आसा तेज्या पयलू एस टी पॉलिटिकल रिजर्वेशन जें आसा तें मेळोवपाक जाय. सो हेजेर तें मेन्शन केल्लें ना. सो एश्युरन्स आमकां फ्लोर ऑफ the house जाय सीएमा कडल्यान की तेज्या पयलू जातलें म्हणून. स्पीकर सर, हांव मागीर उलयतलो, फक्त तेणी उलयला तेजेर एकूच सांगता, जम्मू आनी काश्मीर आनी आसाम हांकां एस टी रिजर्वेशन दिलें. मणिपूर, नागालँड. ताज्या उपरांत दिलें, बट दिलें हें खंयच्या हेजेर? तर डिलिमिटेशन कमिशन आनी on the census of 2001, आनी ते तर 2011च्या बेसिसाचेर दिल्लें जाल्यार आमकां इतक्यान मेळटलें आसलें. 2001 आनी 2001च्या सेन्ससा नुसार आमच्या कडेन गोंयांत एस टी पॉप्युलेशन 516 दाखयल्ल्या, फक्त 516, कारण आमकां एस टी स्टेटस गावडा, कुणबी आनी वेळीप ह्या तिनूय समाजाक जो मेळ्ळो, it is in 2003. आनी जम्मू काश्मीर, आसाम, नागालँड हांकां दिता आसतना सेन्सस जो धरला पळय न्ही, हो 2001चो धरला. डिलिमिटेशन कमिशन हे तेन्नाचेच धरला आनी दिला, 2011चो धरूंक ना. 2011न जर डिलिमिटेशन कमिशन फॉर्म जाल्ल्यान तें धरलेलें न्ही जाल्यार आमकां तें एक्चुली मेळपाचें 17च्या एका 22च्या इलेक्शनाक तरी. सो ऑन these basis हांव म्हणटा कितें, ह्याच बेजिसाचेर 2011चे सेन्ससाचेर मागपाचें आनी तें दिवपाचें. डबल इंजीन आसा, हांगाय बीजेपीचें इंजीन आसा, वयरूय बीजेपीचें इंजीन आसा. सो 2024चें लोकसभा election has CM has promised, तेणें प्रॉमीस केल्लें आसा की तेज्या पयलू आमी इम्प्लिमेंट करता म्हणून. वेंजी वेगस. स्पीकर सर, हें कॉलिंग अटेन्शन पोस्टपोन केलें on the basis that there will be a concrete assurance, but हें येदोळ लादीन सांगोन हितू मागीर फायनल एश्युरन्स इन रिटर्न कांय ना. The job of delimitation is assigned to a high power body, ही एक लायन. आनी फाटल्यान लास्ट पेजीचेर दिलो आहा की letter dated 7th of February is send to Shri Arjun Ram Meghwal, Honorable Minister of State Independent Charge, Ministry of Law, Government of India and the Union Home. आनी तांकां सांगलां की they have to determine the assembly constituencies that will be reserved for ST community in the state of Goa as per the census 2011 by constituting the delimitations. Because sir, हितून नविदाद कितें आहा? कांय ना. सो गुंडोन गुंडोन परत थिंगा हाडले. हितून कांयच नवें कांय ना, कांय एश्योरन्स ना, कांय बरोवन कांय क्लियरिटी दिल ना. हें ते दुसरें क्लियर करूंक जाता आशिल्लें आनी ते दुसरें कितें ते स्टँड ते बाबडे घेता आशिल्ले. सो हे गोंय भर एस टी लोकांक कित्याक गॅसीचेर धरून आज सॅटर्डे देखून हाडले, ते दुसरें तांकां क्लियर करूंक जातालें न्हू. वो कित्याक, why is this bluffing system going on for no reason? What is new, Speaker sir? हितून स्पिकर सर, तूंय हिंगा आहा, तुकाय समजता स्पिकर सर, हें आतां ही एसेंब्ली चलता. लास्ट टायम हांवें म्हणलेलें, why this step motherly treatment म्हणलो हांवें. I again repeat the same things. ही फकाणाय जाल स्पिकर सर. कित करूं सोदताय? लोजये काडपा सोदताय आं स्पिकर सर? हें कितें आतां? तूंय थिंगा आसा स्पिकर सर, तुकाय कांयच म्हणपा जायना स्पिकर सर. तुका डॉक्टरेट मेळ्ळ्या स्पिकर सर. आमकां केदोय or we feel proud that we have you here who has got this honour, Speaker sir. तो एकलो फकाण करतालो, ताका खबर ना. ताका विचारलें तो कोण काय म्हणटा, म्हणटा तें इंजिनियरींग कितें केलें, डिप्लोमा वा कितें म्हूण जावं, ताका कळना तें टू गेट दीस. आनी फकाण करपा जायना. It is that title, Speaker sir. आज हें टायटल मेळपाक और आहा, Speaker sir, and you are coming from that community. I think we all deserve to have such a big personality, Speaker sir. हांव ल्हान आसतना, म्हाका पॉलिटिक्सा कांय बॅकग्रावंड ना, तुका फॉलो करता हांव. ही थिंग हेल्टना हाडल्यान खंय बसतालो तूं स्पिकर सर. सारकें पळय स्पिकर सर, आम पॉलिटिकल बॅकग्रावंड ना, पूण आम तुका फॉलो करताले, Speaker sir. We like, we admire you, Speaker sir, but this kind of things is not done, Speaker sir. I don't know what the Honorable Chief Minister has Shri to say. Elton D'Costa. ना रे. श्री Elton D'Costa. Speaker sir, when we discuss about this political reservation, I also come from Quepem. आनी म्हाका दिसता म्हगल्या मतदारसंघाक is one of the constituency where highly populated आमगे एस टी भाव आहाय. बट किपींग एवरीथींग असायड, म्हाका दिसता सरकार 10 वर्सांनी म्हाका दिसता जाग जालो and after 10 years they have written a letter on 24th May 2023 requesting to constitute a delimitation commission आणि to start this process. That is on 24th May 2023 for the ST people, आमगेले भावांक in Goa. Chief Minister in his reply on 19 July 2023 that said that there is no communication. काय येयला from based on letter on 24th letter दिल्लें, 19th reply दिल म्हाका, there is nothing come. This shows that the government is not serious. Speaker sir, जेन्ना when we say that ST आमगे भाव हे गोंयकार आनी हे सारके नीज गोंयकार आमगेले, it is our duty, सरकाराचें म्हाका दिसता ड्युटी आहा to protect their rights. Definitely what I feel that they should get a reservation. Speaker sir, कितें जालां, आम जायत पाटी आनी हांव जायत पाटी उल्लेख करता की एस टी भावांक तांकां रेजर्वेशन सोड, तेंगेले फंड जे इतले वर्सां येता, गव्हर्मेंट एक रिप्लाय आहा म्हाका, give me a reply that 499.12 crores state funds of the tribal welfare has remained unutilized. इतले इतले समज तरी last 5 years almost it is आनी एक रिप्लायचे म्हणटा 15.94 central fund has remained unutilized. So म्हाका दिसता एक तेंगेलो आवाज काडपाक एक मनीस फॉरेन जायो. आतां आहाय तुमी आहाय, स्पिकर आहा, मिनिस्टर आहा, बाकीचे आहाय, बट डेफिनेटली गव्हर्मेंट should. आनी पयर तेंगे मिटींग जाली जेन्ना आंदोलन केल्लें, ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान एश्योरन्स दिल्लें की आपूण आज तेंगेले डिलिमिटेशनच्या कमिटी आहा ती तेजेर रिप्लाय सांगतो म्हूण. सो म्हाका दिसता रावता ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान कितें रिप्लाय दिता तेजेर. Thank you, Speaker sir. Shri Carlos Ferreira. Honorable Speaker, the reply दिल त्या प्रमाणे you can see that under Article 332 of the Constitution, they have to await for census figure of 2026. So if they are waiting for figure of 2026 and they have shown that in 2001 census फकत 566 आशिल्ले म्हूण and in 2011 1,49,000 आशिल्ले म्हूण. So how you would reconcile to get the 2011 is what I would like to ask the Honorable Chief Minister. Secondly, in this very note धाडले ते आमकां, it shows that the government made a move on 7th February 2024. म्हणल्यार आमी motion काडली मागीर letter धाडला. It is not before. So how will that be explained? Yes, Shri Vijay Sardesai. Speaker sir, हें जें आमी एस टी रिजर्वेशन मागतात, पॉलिटिकल रिजर्वेशन मागतात, हें कित्या खातीर मागतात, कशें करूं येता, हें हाजेर आमी खूब उलयल्या आनी म्हाका दिसता मुखेलमंत्र्याक तें पूर्णपणान खबर आहा कितें करप तें. Even advanced societies of the world like America do things called affirmative action. ताका रिजर्वेशन म्हणटात, ते अफिर्मेटीव एक्शन, हे कम्युनिटीक एक पूश दिवप म्हूण वयर सरपाक. सो हे this is all perfectly justified. मुखेलमंत्र्यान त्या दिसा आमकां इम्प्रेशन कितें दिलें की एक कितें तरी ऑलमोस्ट पावलां आनी तें आज ताजो एनावन्समेंट जातलो म्हणून तें कॉलिंग एटेन्शन बाब वेन्झीन सांगलां ते भशेन तें पोस्टपोन केल्लें. आतां खंयचे कडेन कांय ना अशें दिसता. We wanted him to remove a rabbit out of the hat, but nothing is coming out. भितर कांय ना, हें पोको फारसो दिसता तो पोको फार आमकां नाका. सो स्पीकर सर, म्हाका दिसता तें अशें की 7 तारखेक एजिटेशन जातल्या नंतर पसून जर लेटर बरयलां वायट कांय ना, नो प्रॉब्लेम. कित्याक आज 10 तारीख, 7 आनी 10चे मदीं जर तुमचो सरकार पडटालो हांगा, तुमी 1 वरान तें रिजर्वेशन हाडटाले. तुमचे जे एसटीचे हे आसा पळय, तुमकां गट्स ना. फाल्यां हो सरकार पडटा म्हणून सांग, 1 वरान तुमकां तो अर्जुन मेघवाल हें धाडटा की we will do it as per 2011 म्हणून. हांव बॅट मारता तुका, सगळ्यांक हांव पॉयंट आवट करून सांगता. आंतोन वाज, आमचो Ganesh Gaonkar, Govind Gawde. Speaker sir, honourable point of order, point of order घे तूं. Speaker sir, point of order. ताकाच करून जावपाचें. Speaker sir, point of order. तेणी फक्त भितर एकूच जो स्टेटमेंट केला पळय न्ही, तुमकां गट्स ना, ते गट्स ना हो शब्द काडचो. Political will, political will change करचें. Political will, where there is a will there is a way. You don't have the will, therefore there is no way. तुमचें जर नाक बंद जालें जाल्यार तोंड उगडें जाता स्पीकर सर, कोणाचें, म्हजें जाता, तुजेंय जाता. आजून नविदाद कांय ना. हे परिस्थितीन कित्याक येवप? एक जी आमी मूळ गोंयकार म्हणटा ती कम्युनिटी म्हणटात, जे जांणी आमचें गोंय नेटयलें म्हणटात, जांकां रिजर्वेशन दिवचें म्हणून युनॅनिमस सगळ्यांचें फिलींग आहा, जाल्यार तें लास्टाक झिरकता कित्याक हो प्रश्न पडटा. आनी I think everybody must have felt the same thing. सगळ्यांनी एक्सपेक्ट केलां आसतलें कितें तरी आमचे कडेन आसा म्हणून, एक कितें तरी आर्मामेंट आसा, गन लोड करून चीफ मिनिस्टर फायर करपाचो आहा आज म्हणून, अशें हांव धरून आशिल्लो. पळय तुका फार पोको, हो पोको फार कसो जावंक शकता स्पीकर सर? म्हाका दिसता अजून मेरेन चीफ मिनिस्टर आमकां सगळ्यांक उलोवन एक मागीर एक लास्ट एक कितें तरी सरप्रायज काडपाचो आहा, नाजाल्यार इतले येदो व्हडलो तो चान्स घेवंक शकनाशिल्लो. कित्याक ते सगळे एस टी कम्युनिटीचे लिडरां फुडें तूं उलयलाय, हांव कांय उलोवंक नाय, तुजेच क्रेडिबिलिटीचो इश्यू जातलो तो. Yes. Shri Michael Lobo. ना. स्पीकर सर, आमी गेली 10 वर्सां ह्या सभागृहान ही चर्चा म्हाका दिसता एवरी एसेंब्लीक येता आनी एस टी कम्युनिटीचे जे रिजर्वेशन प्रत्येक पावटी मागता ताका ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर खऱ्यांनीच सांगता की आमी हें करपाक जाय म्हणून. बट डिफरंट डिफिकल्टीज ज्यो आहा, आतां विजय बाब विजय सरदेसायान पॉयंट आवट केल्यो की डिलिमिटेशन कमिशन 2026 हे फिगर्स सेन्सस हे जे जावपाचें आहा, म्हाका 26 म्हणजे 27ूय चुकतलें आमकां, 27 इलेक्शन आहा तेंय चुकतलें, तें जावपाक जायना स्पीकर सर. हो म्हाका दिसता खर अन्याय जातलो एस टी कम्युनिटीचेर, जेंकां 3 ते 4 सीट रिजर्वेशन ह्या ऑगस्ट हावजान मेळपाक जाय. Out of 40 member august house तेंकां 4 सीट, 3 ते 4 सीट म्हाका दिसता मेळपाक आहा. ऑनरेबल स्पीकर सर, अरावंड 4 सीट, 3 ते 4 सीट मेळपाचें आहा. स्पीकर सर, तुमी ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर आनी आमी सगळे जाण एक म्हाका दिसता कमिटी काडपाची गरज आहा. ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टराक मेळोंक जाय ह्या हेचेर, ह्या संदर्भान प्रायम मिनिस्टराक मेळपाची गरज आनी प्रायम मिनिस्टर 100% हेचेर सोल्युशन हाडटलो. हें बेगीन कशें जावचें पळय तें, म्हणजे सेन्सस 2011 पासून सेन्सस आमी घेयत जाल्यार हें जाता. 2011 सेन्सस घेयत आमी जी जी 2011 सेन्सस कितें म्हणटा, कितले हे आहा तेंचे कडेन नंबर्स आहा, तेचेर पासून म्हाका दिसता आमकां 3 सीट मेवतले आनी 26 घेत जाल्यार 4 मेवतले. स्पीकर सर, म्हाज्या हिसपान ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान हें एक्सपर्टायट करपाची गरज आहा. व्हील is there 100% ह्या ऑगस्ट हावजाचो सगळे मेंबराचो इंटेन्शन आहा की हें जावचें म्हणून. हें जावचें जाल्यार उरता कित्याक? आनी म्हाका दिसता ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर 100% आयज आयज जो निमणो आन्सर दितलो हे हेचेरूच दितलो की will is there, then we will have to go and pursue it to see that 2011 census जो आहा जो तो आतां लागू करीत जाल्यार आमकां हें 100% रिजर्वेशन बेगींतले बेगीन मेवतलें जे डिमांड आहा पळय तो. Thank you speaker sir. Shri Anton Vaz. स्पेसिफीक. एप्रिलाक हांवें एक लेटर बरयलें युनियन लॉ मिनिस्टर किरण रिज्जूक की अशें अशें हें जावचें आनी सगळें लिगल केस हांवें ती पुट अप केल्ली. कांय रिप्लाय ताजो आयलो ना. एज अ फॉलो अप हांवें एक RTI घाली, आमच्या पक्षान एक RTI घाली की अशें अशें लेटर गेल्लें ताजें कितें जालें काय म्हणून. स्पिकर सर, म्हाका रिप्लाय आयलें की असलें लेटर तुवें धाडुंकूच ना म्हणून. अरे, हांवें लेटर धाडलां, हांवेंच RTI घाली, म्हाका रिप्लाय आयली तुज्या ना ना. आतां फुडें सांगता. हें जालें वयलें इंजीन, आतां सकयलें इंजीन पळय. आज अनस्टार्ट LAQ आहा म्हजो. आज ते रिप्लाय कितें दिल्या? The Goa State Legislative Assembly's constituency seats will be reserved for ST community as per delimitation process after year 2026 census is conducted. If अरे स्पीकर सर, आतां इतलें सगळें उलोवन आयचे दिसा, पूण आज हांव हांवें तो इशू काडूं ना कित्याक आन्सर पयलीं दिलां आसतलें म्हणून. कित्याक 7 तारखेक आमी मेळ्ळा, ताजे मागीर ताजे पयलीं हें आन्सर रेडी जालां आसतलें. सो मे बी तें एक ब्युरोक्रेटीक हाजे खातीर आयलां म्हणून. पूण आज अशें दिसता की दोनूय इंजिनां कम्युनिटीची तो फकाणां जें करता. सांगता पळय न्ही, it is according to the Constitution of India, 332, reservation of the ते सारकें आहा रे. हय, आन्सर बरोबर आहा तें. सगळें सारकें आहा, पूण तुका मेळटकर सगळो पिक्चर चेंज जाल्लें तें परतें तेंच कशें जावंक शकता? आन्सर श्री अंतुनवास. पयलीं वयताले तेज्या नुसार गेला न्ही. आन्सर पयलीं केल्लें आसतलें बिफोर 7. स्पिकर सर, लास्ट असेंब्ली ह्या हावजान जेन्ना गणेश गांवकर सरान जें प्रायवेट रेजोल्युशन हाडलेलें तेन्ना सी एम सरान सांगलेलें जी आमी जे फूल डेलिगेशन घेवन, पार्टी डेलिगेशन वो आमी चारूय जे आमदार आसा ते घेवन दिल्ली मिनिस्टराक मेळपाक वयतलो म्हणून. पूण आयज पासून म्हाका 6 म्हयने जाले, आयज पासून मिनिस्टरान दिल्ली डेलिगेशन घेवन वचोंक ना. जेन्ना हांवें एक star question, LAQ star question घातलेलो तेन्ना जेन्ना हांवें विचारलें, step taken by the government in the respect of discussion decision to take the delegation to Delhi to meet the central minister, answer असो येयल्लो, the delegation will taken in the Delhi as a per convenient date given by center. Sir, म्हाका रिक्वेस्ट आसा, जाता तितले बेगीन, 6 म्हयने जाले, अजून आमकां तुमी डेलिगेशन घेवन वचोंक ना. म्हाका हांव जाणा, लास्ट टायम जेन्ना आमचे इंडियेचे प्रायम मिनिस्टर येयल्ले तेन्ना एक आमचे मोदी सरान एक स्टेटमेंट केल्लो जी आमी गॅरंटी, जी गॅरंटी दिता अशी गॅरंटी म्हूण आमकां दिली. तशेंच हांव मागता आमच्या सी एमा लागीं, एक आमचे एसटी भावाक लागून एक डेलिगेशन घेवन वचोन जे आमचे एसटी भाव भयणां जी आसा ती इतलीं वर्सां, 20 वर्सां सुमार जालीं, जे आमी एसटीक लागून आमी जे आमचे रिजर्वेशन चार मेळपाक जाय ते आमी डिमांड करता. पूण आयज पासून हें रिजर्वेशन आमकां मेळोंक ना. जाता तितले बेगीन सी एम सरान जे आमकां डेलिगेशन घेवन दिल्ली वचोन जे आमचे सेंट्रल मिनिस्टर आसा तांकां घेवन, आमचे सगळे जे आमचे लिडर आसा तांकां घेवन दिल्ली वचपाक आनी जाता तितले बेगीन आमकां हें रिजर्वेशन मेळपाक जाय. स्पिकर सर, 2011 हे सेन्ससा प्रमाणे आमकां जे population 20 point 10.23% जे आमचें पॉप्युलेशन आसा तें आमचे जे रायट आसा, कॉन्स्टिट्युशन जे रायट आसा, जे आमकां चार जे रिजर्व एसटी एसेंब्लीक आमकां, गोवा एसेंब्ली आमकां एक रिजर्वेशन मेळपाक जाय, तें आजून पासून मेळोंक ना. जाता तितले बेगीन आमकां मेळून घेवपाक दिवपाक जाय. हांव जाणा, जेन्ना आमचें रिजर्वेशन जालें, जावं विलेज पंचायत, जावं झेडपी, जावं मुन्सिपालिटी, जेन्ना ती आमकां मेवली, पूण जे आमकां एसेंब्लीक मेळपाक जाय आसली ती मेळोंक ना. स्पिकर सर, आमकां हालींच आमी पळयता नॅशनल पार्टी, कितल्यो नॅशनल पार्टी आसा. आमच्या गोंयान दोन एमपी आसा, जावं एक राज्यसभा आसा, जे आमकां केन्ना जे आमचे एसटी भावा भयणांक जे आमचे लिडर आसा तांकां केन्नाच आमकां कोणेच एक रिप्रेजेंटेशन हो एक कॅन्डिडेट म्हूण आमकां केन्ना दिवंक ना. हांव मागता, हें तर जावंक ना, एटलिस्ट तर आमकां हें आमचें जे एसटी रिजर्वेशन मेळपाक जाय तें तर आमकां मेळपाक जाय. हांव मागता, जाता तितले बेगीन आमकां सीएम सरान श्री एसटी रिजर्वेशन दिवचें म्हणून. स्पीकर सर, फ्रॉम 2003 आसून आमचे एसटी भाव तेंचे कॉन्स्टिट्युशनल रायट आहा ते झगडटा. अरावंड 12 डिमांड्स कितें आहले तेंचे आनी ते 12 डिमांड्स थोडे थोडे झगडोन झगडोन जीव पासून दिवन थोडे फुलफील जाले, पूण मेन रिजर्वेशन, पॉलिटिकल रिजर्वेशन तेंचो जालो ना. आयज आमचे एस टी लिडर एसेंब्ली भायर येयलो आहाय, तेजे भाशेन आख्खे एस टी पॉप्युलेशन आहा, कम्युनिटी आहा, ती आयज आमकां चोयता आनी तेंचो रायट, आमची ड्युटी तेंचो रायट कितें आहा तो ताका दिवपाचो. Thank you. माननीय मुख्यमंत्री, हांव एक म्हणटा की ह्या विशया संदर्भात हांगा विधानसभेक रेजोल्युशन पास जाल्लें आसा. पयर मोर्चा वेळाचेर तुमी कमिटमेंट दिल्लें आसा. त्यामुळे म्हाका दिसता हो विशय आसा न्ही टॉप प्रायोरिटीन तुमी व्हरचो अशें अशें म्हजें स्वताचें मत आसा. उलयात तुमी. स्पीकर सर, हांव जस्ट पयलीं थोडोसो म्हणजे थोड्या जाणांनी जें सांगलें पळय न्ही, म्हणजे आमी आत्तांच लॅटर केल्या बीन म्हणून हांव थोडोसो रेफरन्स तेंच्या समोर दवरता. आमकां Government of India, Ministry of the Law and Judiciary, Legislative Department हें हांच्या कडल्यान लॅटर 5 फेब्रुवारी 2021 हें येयल्लें आसा. ताज्या उपरांत Election Commission of the India 23 जून 2015 हाज्या कडल्यान लॅटर येयल्लें. सेम थींग, आमी करस्पॉन्डन्स जो आहा पळय न्ही हो कंटिन्युअस आसा. It is not now only. Okay, 6 जुलय 2023 परत Ministry of Law and Judiciary. Okay, तें जालें. आनी रिसेंटली ताज्या उपरांत हाज्या पयलीं आमी जे लास्ट करस्पॉन्डन्स केला, ओके, 15 20 24 5 ना ना 24 5 2023, ओके, हें लॅटर जें आसा रिजर्वेशना खातीर केल्लें आसा. 28 जुलय 2023, आतां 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 7 फेब्रुवारी 2023, 7 तारखेर केला. 7 तारखेकूच आमी आयल्या तुजे म्हऱ्यान. हय. सो तें ताजे मागीर पसून केलें म्हणून आमी तुका फॉल्ट करना. तेजेर येता. पॉयंट is आमी आज कितें तरी एक्सपेक्ट करताले. येस स्पीकर सर, आमी जशें कंटिन्युअस डिलिमिटेशन कमिशन फॉर्म करप आनी डिलिमिटेशन कमिशन जें आसा पळय न्ही तें सेन्सस 2001 हें कन्सिडर करून आतां पर्यंत ताज्या उपरांत सुद्दां जम्मू एंड काश्मीर म्हणात किंवा आसाम म्हणात किंवा बाकीच्या स्टेटींनी ही 2001च्या सेन्ससाच्या अनुसार दिल्या. आनी 2001 आमकां ट्रायबल रायट्स मेळूंक नाशिल्लो म्हणून आमकां आजून पर्यंत मेळूंक ना. हो विशय कंटिन्युअसली सगळ्यांनी जो सांगला, आमी स्वता ह्या हावजात रेजोल्युशन पास केला. आमी पॉलिटिकली बी हो विशय जो आसा आमच्या पॉलिटिकल पार्टी कडेन फॉलोअप करीत आसा. ताज्या भायर आमी ट्रायबल मिनिस्टर, ट्रायबल मिनिस्ट्री कडेन, लेजिस्लेचर थंयसरूय बी कंटिन्युअसली फॉलोअप करीत आसा. हांव आयच्या घडीक म्हणजे 7 तारखेर बाब विजय सरदेसाय आमदार हांणी इनिशिएटीव्स घेतलो आनी आमचे ट्रायबल लिडर्स ज्यांच्यांनी हे एजिटेशन्स केल्लें तांकां घेवन म्हाज्या कडेन आयलो. ताज्या उपरांत सगळ्यां कडेन डिस्कशन्स जालें आनी डिस्कशन जाल्या उपरांत हो सगळो विशय जो आसा कंटिन्युअसली हांवेनूय बी ट्रायबल मिनिस्टर्स आनी होम मिनिस्टर्स ह्या दोगांय कडेन विशय केला आनी तांच्यांनी म्हटलां त्या प्रमाणे 16 तारखेर स्पीकर सर हाजें जें आहा पळय न्ही आमी 16 तारखेर टायमिंगूय फिक्स केला फॉर ट्रायबल मिनिस्टरा कडेन आनी वेळ पडलो जाल्यार हो ट्रायबल मिनिस्टर आनी होम मिनिस्टरा कडेन दोगांय कडेन विशय 16 तारखेर मिटींग जातली. म्हाजें म्हणणें आसा की बाकीचे एमएलए म्हणजे ट्रायबल आमदारांक आमी आफयतात, बट ताज्या भायर बाकीच्या कोणाक जर म्हणजे तो एसोसिएशनांतले तेंच्या एखाद्या दुसऱ्याक आमी ह्या बरोबर व्हरता डेलिगेशनात आनी जर आमदारा पैकी जर कोण येवपाचो आसत बाकीचो तांकांय बी हांव इनवायट करता. बट एक गजाल हांव स्पिकर निश्चीत सांगता, आमची भावना आसा की ह्या ट्रायबल कम्युनिटीक जे रिजर्व सिट्स मेळपाक जाय तांच्या पर्संटेजी प्रमाणे, it is according to the census, मागीर 2011 मेळूं किंवा 2026, बट 27च्या इलेक्शनाच्या पयलीं 4 सीट या 100 4 सीट किंवा according to that 3 seat, whatever the things जो सेन्सस जातलो आनी एकॉर्डिंग टू that जे मेळपाक जाय ताच्या खातीर 100% प्रयत्न आमच्या कडल्यान आसा. आनी परवाच्या मिटिंगेत म्हणजे आमी एक डिमांड केला की डिलिमिटेशन कमिशन फॉर्म करा आनी डिलिमिटेशन कमिशन फॉर्म करपाक सुद्दां जरी प्रॉब्लेम आसत जाल्यार you can work a mechanism की ज्या पद्दतीन प्रोसेस सुरू जावपाक जाय आनी हो प्रोसेस लोकसभेच्या इलेक्शना पयलीं सुरू जावचो हो डिमांड आमी कंटिन्युअसली घातला. म्हाका खात्री आसा आमच्या मिटिंगेच्या मेळ्या उपरांत it is a positive change जी आसा पळय न्ही हो प्रोसेस सुरू करपा खातीर एक स्टेप फुडें वयतली हाजी म्हाका खात्री आसा. आनी ताकाच लागून हांव जेंच्यांनी आयचो रिजोल्युशन मांडला त्या खातीर ट्रायबल कम्युनिटीच्या बद्दल तुमकांय आदर आसा, तुमकांय दिसता तशें आमकांय बी दिसता म्हणून फाटल्या एसेंब्लीनूय आमच्या आमदार बाब गणेश गांवकर हांच्यांनी हो रिजोल्युशन मांडलेलो. हांव ह्या हावजा समोर एक निश्चित रित्या सांगता की 27च्या विधानसभेत हे रिजर्वेशन हे मेळटलें म्हणजे मेळटलें, 100% मेळटलें. डबल इंजिनचेंच सरकार जें आसा पळय न्हू हें रिजर्वेशन दितलें हें फ्लोर ऑफ the house परत एकदां सांगता. आनी ताका लागून ज्यो स्टेप्स घेवपाक जाय कंटिन्युअसली म्हणजे 16 तारखेचे मिटिंग आसात किंवा कंटिन्युअस हेन्स फोर्थ कंटिन्युअसली तुमी आसात, बाकीचे आमचे ट्रायबल आमदार आसा, मिनिस्टर आसात, बाकी हांकांय घेवन हो विशय रिजॉल्व करपा खातीर आमचें सरकार कटिबद्ध आसा आनी निश्चित रित्या आमच्या ट्रायबल भावाक न्याय मेळोवन दितले इतकें हांव सांगता. 16 तारखेच्या मिटिंगेक स्पिकर सर बाकीचे कोण आसत जाल्यार आयदर म्हाज्या कडेन तेंच्यांनी आपली आमदार म्हणून कोण जर येतले आसत त्या मिटिंगेक जाल्यार 16 तारखे दीस मिटिंगेक तेंच्यांनी आपलें नांव दिवचें आनी डेफिनेटली विशय पॉझिटिवली मांडून एक स्टेप फुडें वचपाचें नुस्तें आमचो प्रयत्न आसा. लक्षवेधी सूचना श्री मायकल लोबो. दिले न्ही रे सगळे केली फुडें कॉल केली. Michael Lobo. Michael. Speaker sir, fear and anxiety in the minds of the traditional dwellers, that is fishermen staying in the coastal belt of Goa, right from Arambol Keri till Canacona, even तुमच्या भागान speaker sir, local inhabitants of the coastal belt, since they have received various inspection notices, show cause notices, demolition orders from Goa Coastal Zone Management Authority, from village panchayats for their residential houses, restaurants, guest houses, shops, their livelihood of the traditional dwellers, that is fishermen, local inhabitants, are at stakes. The steps government intends to take to help people staying within 500 meters of the high tide line within the state of Goa. Speaker sir, with your permission, may I be allowed to place this answer of mine on the table of the House? Because I think the answer has been circulated to everybody. So, you all please speak. Speaker sir, I am standing before this august house to speak for the traditional dwellers, to speak for those people who are staying on the coast for many, many years. Speaker sir, जे आमचे ट्रेडिशनल ड्वेलर्स आहा ते फिशरमॅन आसूं, टॉडी टॅपर आसूं, वेगवेगळे हितूंतले ट्रेडिशनल ड्वेलर्स आसूं, इवन म्हाका दिसता कितलेशेच तुमचे बागान हे लोक रावता स्पिकर सर. ह्या लोकांनी धाकटुली घरां आपली बांदलेली, तेजे सायडीक खोप आहली आनी कितलेच भाशेचे ते धंदे करताले. तितून धाकटुले कॅरोसिनाचे शॉप आहले, तितून भितर धाकटुले दुकान आहले जे ग्रॉसरी शॉप विकताले, कोण च्याव विकताले, कोण रेस्टॉरंट चलयताले. आनी तेजे उपरांत 1970s speaker sir, 1970चे उलयता हांव, 1970सानसून आमच्या गोंयान हिप्पी म्हणून येयले, हिप्पी इस्रायल बाकीचे सगळे युरोपियन आनी दुसरे कंट्रीचे लोक, आनी हे लोक तेंच्या शॉपांनी बसून ते च्याव पिवप, जेवण जेवप, आमचे गोंयचें जेवण जेवप, थोडे जाण तितून दुसरे वेगवेगळे जेवण तांकां दिवन घालप, तितून ती रेस्टॉरंटां स्टाफ जाली, तितून तावेर्न जाले. आदीसून पुर्तुगेज काळांसून तावेर्न आहले बार, आनी हे बार्राची स्लोली वाडोन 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 थिंगा ते खोपीन थोडे थोड्यांनी नोये घातले आनी ते रेस्टॉरंटां केली. आनी हितून आमचे जेन्ना जे फॉरेनर जेन्ना हे स्टेटीन येयले आमच्या, जे हिप्पी म्हणटा पळय ते आमी, ते तेंच्या रुमांनी रावपाक लागले, म्हणजे घराच्या सायडीक जे तेंच्यांनी रूम काडले तितून ते रावपाक लागले. स्पिकर सर, हे रूम कसले, हे रूम पक्का रूम वीथ वयर सगळे टायल घालप आनी बाकीचे सगळे म्हणजे नोयांचे रूम आहले त्या टायमार. आनी स्लोली जेन्ना ट्युरिजम वाडलें गोंयांत स्पिकर सर, तेन्ना ह्या आमच्या लोकल लोकांनी तांकां स्लॅब घातलो, पंचायतीचें परमिशन घेतलें, वर्बल घेतलें, थोड्यांनी रिटर्न घेतलें आनी ते स्लॅब घालून ते आपले बिजनस तेंच्यांनी वाडयले. म्हणजे कोस्टल इनहॅबिटंट जो फिशरमॅन आहलो, जो टॉडी टॅपर आहलो, जो आनी कसले बिजनस करतालो, तेणें ट्युरिजम एक्टिविटीन हात घातलो, कित्याक त्या टायमारसून ते ट्युरिस्ट येवपाक लागले. हांव उलयतां 1991ची गजाल आनी 1986 जेन्ना जेन्ना CRZाचे गायडलायन्स फॉर्म जाले, 1986 coastal regulation zone guidelines were formed in the year 1986. कोणाक खबर ना गोंयांत. 1991 रेग्युलेशन येयलें, CRZ हे आमचे कोस्टल रेग्युलेशन झोन नोटिफिकेशन येयलें आनी 1991 थिंगा ते रुल्स येयले, कितें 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 करूंक जाता, कोणें करूंक जाता आनी हो कोस्ट कसो सांबाळपाचो. आनी जनरेशन नेक्स्टाक दवरपाचो इको फ्रजायल कोस्ट आनी सगळे बाकीचे खूब ते नोटिफिकेशन 91आचेर सगळे बरयल्ले आहा. स्पिकर सर, हांव कितें म्हणूंक सोदता की हे जे ट्रेडिशनल डुवेलर्स आमचे आहा, जे फिशरमॅन आहा, जे सगळे हिंगा लागता, हिंगा की सगळे जाण जे आमदार आहा तांकां सगल्यांक लागता, तांकां आयज आतां 1991 नोटिफिकेशन जालें, 2011 जालें, आतां 2019 येवपाचें आहा. हितून सगल्या कडेन बरयल्लें आहा स्पिकर सर, ते नोटिफिकेशनान ट्रेडिशनल डुवेलर्स जे आहा तांकां राखपाक जाय, तेंचे बिजनसीसूय राखपाक जाय, तेंचे एक्टिविटीज जे कितें वेगवेगळे एक्टिविटीज करता ते राखपाक जाय. आमी we are not here to come and support anybody outsider. आमी इनसायडर आउटसायडर करूंकूय येवंक ना हिंगा. आउटसायडर म्हणजे कितें, कोणें आनीक आतां कोणें कितें बांदलां आनी ते तुजे कडेन हेल्प मागता, आमी तांकां हेल्प करूंक येवंक हिंगा. आमी हिंगा येयल्या ट्रेडिशनल आमचे गोंयकार कोण आहा, मूळ गोंयकार जे कोण आहा तेंच्यांनी घरां आपली त्या टायमार वाडयल्ली, पूण तेंच्यांनी परमिशन्स घेवंक नासली फ्रॉम. आतां आतां कोण परमिशन मागता, जीसीझेडएमए परमिशन मागता, आमचे कडलें परमिशन आहा, कोण आनीक मागता टीसीबीचें परमिशन आहा, कोण मागता तुजे कडेन पीडब्ल्यूडीचें परमिशन आहा, कोण मागता तुजे कडेन हें लायसन आहा. ती लायसनां तेंच्यांनी घेवंकूच ना. तेंच्यांनी परमिशन घेतलें पंचायतीचें, कित्याक तेंचे कडेन कोणा कडेन हावज नंबर आहा, हावज टॅक्स रिसीट आहा, कोणा कडेन रिपेर परमिशन आहा पंचायतीचें, कोणा कडेन इलेक्ट्रिसिटी कनेक्शन आहा बिफोर 1991, कोणाचें वॉटर कनेक्शन आहा, कोणाचें बार लायसन आहा, कोणा कडेन ट्युरिजमाचें गेस्ट हावज लायसन्स आहा, एनओसी फॉर गेस्ट हावज आहा, कोणा कडेन एक्सायजाचें परमिशन आहा. तेचे भायर खूब जाणां कडेन आमच्या लोकला कडेन दुसरी परमिशनां ना. स्पिकर सर, हांव हांवें कॉलिंग एटेन्शन कित्याक हाडलां, only for one reason, that all these people, all the government agencies suddenly have issued notices because somebody has gone in the high court. Speaker sir, जेन्ना कोण एकटो मनीस हायकोर्टान वयता आनी सांगता की हे सगळे वस्तू इलिगल, हे सगळे वस्तू जे बांदल्या, हे सगळे ज्यो जी घरां एक्सटेन्शन जाल्ली आहा, गेस्ट हावस बांदलेली आहा, रेस्टॉरंट्स बांदलेली आहा, हे सगळे इलिगल. कोणें तरी एक धाकटुलें शॉप बांदलां आनी तितून आतां सुपर मार्केट म्हणटा आमी ताका. आदी तें दुकान आहलें, आदी आदी ते भुशारी माण आहलो, तेजें आयज सुपर मार्केट जालां. हे सगळे वस्तू इलिगल. जर आमचे लोकलांचे जेन्ना आमी म्हणटा डिपार्टमेंट म्हणटा इलिगल, तेन्ना सगळे जाण हें जाता, म्हणजे they get excited, they don't know where to go, where to run, whom to go to. कित्याक जीसीझेडएमए जेन्ना इश्यू करता डिमॉलिशन ऑर्डर, शो कॉज करता आनी डिमॉलिशन करता, they have to run to NGT. NGT म्हणजे कितें? एनजीटी म्हणजे तुजे कडेन मिनिमम 5 लाख आसपाक जाय पयलीं आदवोगादाक दिवपाक आनी स्टे हाडपाक. ते आमच्या लोकला कडेन ना. ते खातीर हांवें ह्या सभागृहान आयज हें कॉलिंग एटेन्शन हाडलां. आनी स्पिकर सर, जो आमकां रिप्लाय दिला स्पिकर सर, तो सगळे रुल्स एंड रेगुलेशन्स, हे रुल्स एंड रेगुलेशन आमचे गोंयकार फीट जायना स्पिकर सर. त्या खातीर आमचो रिक्वेस्ट आहा, आमचो रिक्वेस्ट आहा ऑनरेबल मिनिस्टराक की you have to consider, जेन्ना सुप्रीम कोर्ट कन्सिडर करता की उमके मनशाचें घर आहा आनी तेणें एक्सटेंड केला, there is a provision that these people can regularise the extended portion of the house. Ground plus 1 also is allowed. So why are we issuing continuously show cause notices and demolition orders to all these people just because High Court is sitting on your head? I know High Court is supreme, but finally your body is more supreme. GCZMA body is more supreme. The powers are vested to you by Goa, by National Coastal Zone Management Authority. तुमकां तो CRZ notification amend करून सगळें दिल्लें आहा. 2011 आहा, 2019 आतां तूं हाडपाचो आहा. हांव इतलेंच मागता ह्या सभागृहा कडेन सगळे मेंबर आहा हिंगा of this august house, people, not only, I am not talking about 5 and 10 people, I am talking about entire Jeet Arolkar's constituency, more than 300-400 families. I am talking about Siolim constituency, more than 500-600 families. Calangute constituency, Bab Kedarची constituency of that Coco Beach, everybody will be affected. If we all keep quiet today, South Goa, जे वेन्झीचे आसूं आनी कोणाचे आसूं, इवन आमचो डॉक्टर कार्लुसाचे आसूं, तुजी आसूं, सगळ्यांची, all these people are going to get affected. Our local people have to be protected and all these provisions are there. We want to know which are the licenses you will accept, which are issued by the village panchayat and others, so that our people's houses can be regularized if they have extended more than what is there on the plinth. जे तेंचे 1971 प्लिंथ आहा, कित्याक you all are asking on the survey plan. Survey plan is of 1971. Speaker sir, 1971आन जेन्ना सर्वे जाला, 71, 72, 73, 74, तो सर्वे प्लॅनाचेर थोड्यांची घरां येवंक ना, because some people have build in 1980s, 85, 88, 90. हेंचें कितें? सो हांव म्हाजो रिक्वेस्ट आसा सभागृहाक की सगल्यांनी मेळोन एक रेजोल्युशन घेवचें आनी हें सेंटराक धाडचें आनी जे कितें एक्टिविटी सीआरझेड नोटिफिकेशनाचेर बरोवंक ना ती आमकां तेंच्यांनी दिवची. एक्टिविटी म्हणजे कितें? पार्ट कमर्शियल. पार्ट कमर्शियल म्हणजे traditional inhabitant of the coast जेन्ना आपल्या घरान रावता आनी घराच्या सायडीक धाकटुले तेणें गेस्ट हावस बांदला, तेका तो धंदो करूंक तेणें दिवचो, अशें तें नोटिफिकेशनान येवपाक जाय. हें आमी करून हाडपाक जाय. डबल इंजीन जेन्ना आमी म्हणटा सरकार हिंगाय आहा तिगाय आहा, थिंगाय म्हणून आमचेच लोक आहा आनी जी ऑथॉरिटी बसल्या ती लोकलांक त्रास करूंक बसोंक ना थिंगा. National Coastal Zone Management Authority is also sympathetic to the local Goans or local people staying in the coast. So they are also going to allow the businesses to of the local people to continue. It need not be only fishing. फिशरमॅनाचो भुरगो फिशिंगूच करचो म्हणून खंयसरूच बरोवंक ना. म्हाका दिसता we need to be more sympathetic, we need to be more positive towards the traditional inhabitants of the coast, and we need to give them justice. And to give them justice is to regularize their houses within the coastal regulation zone, within 200 meters and within 200 to 500 meters of the high tide line. जी कोणाची घरां आहा ती सिम्प्लिफाय करा प्रोसिजर. म्हाजो इतलोच रिक्वेस्ट आहा ह्या सभागृहाक, सिम्प्लिफाय करा प्रोसिजर आनी ती घरां रेगुलरायज करा. आनी जे कितें even if some people earlier, आतां आतां तुमी म्हणटा 33%, some people have build 40% earlier, ते बांदला तेणी, आतां तेजेर स्लॅब घातला आसतलो. आतां स्लॅब घालता पळय तेन्ना परमिशन तेणी घेवंक ना, कित्याक they are staying on the coast. थोडे तेंचे their parents did not know what is the procedure, how to get the passing done. No, that time there was no CRZ also. 1991आन notification येयला. कितलीशीच घरां अशी स्लॅबाची आदींच ना, आतां रिपेर केल्या तेणी, रिनोवेट केल्या, बरी केल्या. आतां ती बरी घरां कोण म्हणचो ना हे फिशरमॅनाचें घर म्हणून, पूण ते एक्चुली फिशरमॅनाचें घर. Speaker sir, this august house should understand, and specially the minister who is also staying on the coastal belt, he knows the problems of the coastal belt. Speaker sir, you also know the problems of the coastal belt. So we need to be very sympathetic and look towards positive thinking and see that all these houses get regularized. Thank you, Speaker. Vijay Sardesai, खूब जाण उलोवपाचें सांग, थोडे स्पेसिफीक जे की Speaker sir, I rise to support the calling attention and the issues raised by Michael Lobo. Speaker sir, एक खरी खबर आहा हातूंत. मायकलान तें घालां की सगळ्यांक नोटिसी आयले ते फिशरमॅन, ते कास्ट सर्टिफिकेटान फिशरमॅन ओबीसी कम्युनिटीचे आहात. आतां तांणी बांदलें कितें, what is legal and what is not extra legal, and what is the solution to that. Speaker sir, मंत्री जे मंत्र्यान जे रिप्लाय दिला तातूंत तो म्हणटा की my government is sympathetic towards this traditional coastal communities and hence it is endeavoured to prepare a comprehensive plan in consultation with the stakeholder. So Speaker sir, I don't want to doubt the intention of the government. Government is very clear, they are coming on record saying we are going to do it in consultation with the stakeholder, which means that the government is also not aware what to do. And it is not his fault. It is not his fault because the laws don't allow you to do that. The point is, this whole issue has come up. Those people also met me in big numbers. Issue has come up because of the crab mentality of Goans. Let us face the situation first. हें जें हरमल बिरमल जें जालां तें is because एकल्यान केस घाली, ताणें काडून दुसऱ्यांचें लायलें, दुसऱ्यांचें लायलें आनी सगळ्यांचें लायलें. आतां सगळें काबार, चल मोरया म्हूण सगळेच. हें जावन इफेक्ट कोणाक जाता? एक, it is his portfolio, but it affects tourism. And the way the people are going to do the surveys, police बिलीस घालून, it looks like emergency is on. धरूंक आयल्या सगळ्या, आतां हें उडयता तुका भितर, हाका उडय. आनी ते येतात कोण? ते येतात सारके सुशेगाद, they are all party guys. They don't want police outside their room, 10, 15 police coming there. So you know, it's creating a panic reaction. So Speaker sir, आमी म्हाका दिसता we have to think a little out of the box, because the box will teach us only the law, and the law is not in our side we going by the circumstances. Create opening it up and making a comprehensive new plan is the solution. But I don't know how far you will able to accommodate and how many people you are going to accommodate. One is what Michael Lobo is suggesting is coastal homestays. तूं होमस्टे म्हणटा पळय रोहन, आतां तो म्हणटा तें कितें coastal homestay. In other words, I was a fisherman, I build 2 rooms, I put up a restaurant, and I am doing a homestay. I am also staying there and I am also making people stay there. So this is, you'll have to come around this by creating this concept of a coastal homestay. Speaker sir, एक अशें जाता की हांवें आयकलां आनी हाजेर दिसता की we are going to make a survey म्हणटा तो, the survey for identifying the fishermen's houses. आतां हांवें आयकलां ही सर्वे करपाची आहा पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड, आनी कशी करपाची आहा ड्रोन. सो वयल्यान वतलें आनी ती सर्वे जातली. म्हाका समजना हें कितें तें. So who is running your department, Speaker sir? Environment Minister has to answer me whether pollution control is above the CRZ authority. हें चल्लां कितें तुमचें? वयल्यान हें येवन काडटले कोण फिशरमॅन म्हणटा? ना Speaker sir, he has to clarify on this. Pollution control board cannot do such type of things की ड्रोन सर्वे आमी करतले आनी कितले नुस्तेकार आहा ते आमकां कळटले. ड्रोनाक सपनां पडटलीं, तसले सपनां पडपाचे ड्रोन बी मेळटा. Rohan would know, IT minister. हांवें तरी आयकूंक ना सपनां पडपाचे ड्रोन आसता म्हणून. ते तुमी बी नवे काडटा जाल्यार पळोवया. स्पीकर सर, हे बोवाळान आनी खंयचो धंदो बी स्टार्ट करूं नाकात. हातून फक्त ते जे आमचे नुस्तेकार भाव आहात ज्यांनी डायवर्सिफाय केलां, because the government has misled them that you all diversify. नुस्तेंच करनाकात, हॉटेलां करा, हें सरकारानूच सांगिल्लें तांकां. तांची शॅक सक्सेसफूल जाली म्हणून गोंयान ट्युरिजम सेट जावपाक लागलें. म्हणून आमी रोहन खंवट्याचें ते आयडियल शॅकाक ओपोज करताले, कित्याक तूं तांकां आयडियल कितें सांगनाका, तांणी पयलीं केलां म्हणून. That was the argument then. But the present argument, Speaker sir, is that we have to look at it holistically. Minister is aware, but in the bargain, don't start a new business of drone surveys and somebody else only doing something else. हें अशें जावंक जायना. तांचे पयलें हित आमी चिंतूंक जाय आनी ज्युडिशरी कडेन अप्रोच जावंक जाय की बाबा you all are also Goans, you all cannot destroy us. This has to be the larger view. Speaker sir, I am here to support the calling attention moved by Shri Michael Lobo. Sir, आमचेच कॉन्स्टिट्युएन्सी अरावंड 500 लोकांचे वयर लोकांक आमच्या सगळे रेजिडेन्शियल लोकांक नोटिश्यो येयल्या sir. And in continuation with what Bab Vijay Sardesai has said, survey ड्रोनार जावंक फावना sir. Survey has to be proper on site येवन तेंचे कितें डॉक्युमेंट्स आहा that has to be taken into account. They are all panicking right now. There is all panic situation in my constituency as far as Anjuna, Kaisua, Vagator area is concerned. So what documents exactly you are going to take to please give a sympathetic ear to them. You know, they are locals. आमी परते सांगतात, आमी कोण आउटसायडर्स येवन हांगा रेस्टॉरंटां घालून बिचार पावल्या तेंचें उलोवपाक येवंक ना. We are come here to request the honourable minister and the CM की आमच्या ह्या गोंयकारांक तुमी सिंपथेटीक इयर दिवचे आनी कसले डॉक्युमेंट्स तेंचे कडेन हावस टॅक्स रिसीट आहा, तेंचे कडेन 1991 पयलींचे वॉटर कनेक्शन्स आहा, इलेक्ट्रीक कनेक्शन्स आहा. So please give a sympathetic ear. And because the high court is right there and they don't know where to run. So my only request with folded hand is to please do whatever you could do best for a Goan. Thank you, sir. Shri Venzy Viegas. Rise in support of the calling attention tabled by Shri Michael Lobo. Speaker sir, I come from the coastal belt and good 23-25% of the coastal area is covered by my constituency. Right from Mobor till Kolwa, हे जे belt आहा ते म्हगेले Speaker sir. आनी we are inherited with these coastal fishermen villages. आमगे कोलवा फिशरमॅन विलेज आहा, मोबरार गोर आहाय, करमण गोर आहाय, केर्श गोर आहाय, मागीर तुगेले फातराडे गोर आहाय, बाणाले गोर आहाय. So speaker sir, important is point of order. CRZ. Point of order. स्पीकर सर, आमकां दिसलें एक दोनांक सोंपतलें म्हणून. बऱ्याच जाणांची शुगर सकयल देंवंक लागल्या वयर. एक तर तुमी अर्द्या वराचो ब्रेक घेवन सारकें परत अडिजांक चालू करा. ओके, नाजाल्यार जातलें कितें, सगळे जाण सिनियर मेंबर, Speak म्हणा मरे. जेवणाक कोणाकूच वचूंक मेळना. नाजाल्यार अर्द्या वराचो ब्रेक घेवन तरी सारकें येवया. हय, अडिजांक परत येवया अर्द्या वरानूच, आनी परत अडीच ते मागीर जाय जाल्यार 3:30 पर्यंत जाता जाल्यार जावं. आनी कितें करतले? 15 मिनट्स एक्सटेंड करून काबार करून 15. 15 मिनटां सोंपयता जालें. सगळ्यांनी सांगचें, हांव रेडी आहा. बील म्हाका हाफ एन our break घेवप बरो. चल तर स्थगीत कर, अडिजांक आफय परत. सभाघराचें कामकाज 2:30 पर्यंत स्थगीत करता.